माय पायन कितेंय म्हणल्यार जाता पूण फ्रेंडांनी म्हणपा जायना. माय पाय कोश्ट काडटा, फ्रेंड बावडे बेश्टे भोंवता तुज्या बोल्सान, हां दवर हांव फ्रेंड. ओके, येस ओ नो? पूण घरच्यांचें दूख सुबेज जायना आयज कालचे टायमान, पूण भायल्यान कितें म्हणल्यार आमकां चड त्रास जाता. येस ओ नो? आनी मागीर आमी ते आयज हर्ट घेवन बसता, मोबायलार पळयता फ्रेंड कॉल मान सॉरी म्हणत काय ना, पळय आयज देखून मारलो ना, नेक्स्ट डे आयलो आयजूय फोन केलो ना, सॉरी म्हणोंक ना. आनी हें जेन्ना आमी हर्ट्स जे आमी अलाव कोत्ता, जे दूख जे आमकां हाव टू से दॅट हर्ट फिलींग म्हणजे कितें, दूख जाता आमकां काळजान. येस, हें दुखाचें फिलींग जेन्ना आमी काळजान घेवन रावता तेन्ना कितें जाता, आमी तें घर बांदलेले भशेन ब्लॉक्सान, एक ब्लॉक, दुसरो ब्लॉक, तिसरो ब्लॉक, चवथो ब्लॉक, वन ऑन टॉप ऑफ दी अदर, एकार एक दीस आख्खो वचप. दिसांतल्यान कितले फाटी चिंतना म्हाका येता तितले ते ब्लॉक्स हांव त्या फावंडेशन हांव म्हाजें घोट करीत आहा. कसलें फावंडेशन? बऱ्याचें ओ दुखाचें, वायटाचें, वय ना? सो हें फावंडेशन भितरल्या भितर म्हजें जायत आसता आनी हें जावन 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 कितें जाता, एक स्ट्रॉंग होल्ड आमचो बिल्ड जाता, एक घोट बुनियाद घोट जाता आमच्या काळजान, आमच्या मोनान, आमच्या जिवितान, आमच्या चिंतनांनी, वय ना? केन्ना आमी म्हणटा पळय 10 वर्सां फाटीं पासून कोणें हर्ट केलेलें हा, आयज सडनली तो मनीस फुडल्यान येयलो, तुका कितें जाता, मेमरी फ्रेश जाता, जायना? काल केलेल्या भशेन दिसतलें, 10 वर्सां फाटली खबर, पूण म्हज्या मोनान ती इतली फ्रेश आहा. कित्याक? ती भितर हांवें बुनियाद घोट करून दवरल्या. कसली? त्या दुखाची, ते दुखयलेलें आहा पळय त्या हर्ट फिलिंगाची आमी दवरलेलें आहा गाय. तुमी विचारा तुमकां प्रश्न, म्हाका आन्सर दिनाका ना, तुमकां विचारा कोणाचें तरी तुमच्या भितर हर्ट फिलींग आसतलें केन्ना तरी, 10 वर्सां फाटीं, 20 वर्सां फाटीं, 25 वर्सां फाटीं, 2 वर्सां फाटीं, वर्स फाटीं. येस ओ नो? घोडेक हांव इसरला घोडेक, पूण तो मनीस जेन्ना फुडल्यान येतलो तेन्ना म्हाका कितें जातलें, सगलो उगडास. येस ओ नो? सगलो आमकां उगडास येत रावता आनी उगडास येता येता तितलें कितें जाता, तितलो मोग उत्पन्न जाता त्या मनशाचेर. जाता? वय मोग येता त्या मनशाचेर. कितें येतलें त्या मनशाचेर? राग येतलो न्हू. केन्ना आमी म्हणटा म्हजे घाय ताजे कोण नाका, म्हाका तें उगडास कोण, तो मनीस म्हाका दिसती पडपा जायना. ओके म्हणटा आमी, चल जेजून म्हणला न्हू बोगसोणें दिवंक जाय, जेजू नांवान बोगशिता, पूण म्हाका तेजें तोंड पळोवपाक नाका केन्नाच. डज दॅट मीन फॉरगिवनेस जाला? फॉरगिवनेस जाला म्हणजे कितें, तो मनीस दिसलो पासून जाल्यार तुका खोशी आहा आनी तुज्या भितर एक आवंड आहा वचोन त्या मनशाक वेंग मारपाक, वय ना? आदले भशेन जे भशेन तुमचो संबंद, तुमची फ्रेंडशीप जावं तुमचें रिलेशन कशें आसलेलें तेच भशेन वचोन त्या मनशाक वेंगोवपाक. पूण काळजान तर ही बुनियाद बांदलेली आहा दुखाची, हर्ट फिलिंगाची, एक रागाची, एक दुखाची, एक कसले ते स्ट्रॉंग होल्ड बांदून दवरलेलो आहा, वो आमच्यांनी ब्रेक करपाक आमचे वस्तुंगी केदींच जावचो ना. तेका लागून आमकां कोणाची गरज? देवाच्या उतराची आमकां गरज. जरी तर हे देवाचे उतर आमच्या सांगाता ना, ह्यो ज्यो बुनियादी आमी ज्यो बांदलेल्यो आहा, ही कोट्टा जे स्ट्रॉंग होल्ड जे आमच्या भितर आमी बांदलेले आहा, हे मोडून वचपाक आमचे कडेन आनीक दुसरें हातयार ना. हातयार जावन आसा एकूच वेपन आहा आमचे कडेन, आनी तो वेपन जावन आसा कितें? देवाचें उतर, वय ना? जेन्ना आमी धाकटुलीं भुरगीं आसतात तेन्ना कितें जाता, आमी स्कॉलाक वेतात. येस, स्कॉलाक वेल्या उपरांत आमकां फ्रेंड्स मेवता आमकां. फ्रेंडां मेवना तुमकां? म्हाका म्हज्या 5th स्टँडर्डाक पासून कोण फ्रेंड आसलेले म्हाका उगडास आहा. तुमकां आहा? तुमकां आहा उगडास आहा? तुमकां तुमच्या फ्रेंडांचो नांवां उगडास आहा? केजीचो पासून उगडास आहा? केजीचो म्हाका ना, मातशें KG 2 बा आसत. बट आमकां उगडास आहा मेमरी. कित्याक आमकां उगडास सुद्दां? आमकां 2 भशेचे उगडास सुट्टाले, एक कितें बरें जालेलें आनी एक कितें वायट जालेलें, वय ना? म्हणजे कितें बरें जाता तेंय आमच्या काळजाक लागीं जाता आनी कितें वायट जाता तेंवूय आमच्या काळजाक लागीं जाता. आमच्या काळजांसान म्हणटा बऱ्योय वस्तू जेजू म्हणटा, आउट ऑफ दी अबंडन्स ऑफ युअर हार्ट तुमचें बरेंय भायर सरता आनी तुमी तर काळजान तुमच्या वायट बरोवन दवरलां जाल्यार तें वायटूय. सो काळीज बरें आसूंक शकता आनी इट कॅन बी इवल ऑल्सो. येस ओ नो? डिपेंडींग ऑन वॉट यू हॅव स्टोर्ड इन युअर हार्ट, डिपेंडींग ऑन आमी ह्या काळजान कितें बाळगून दवरलां. केन्ना आमी म्हणटा न्हू बऱ्यो वस्तू आमी काळजान तुज्या बाळगून दवर. आतां काळजान आमच्या बाळगून दवरपाचें कितें? देवाचें
उतर देवान केलेल्यो बऱ्यो कोरण्यो वयवो ना. आनी आमी म्हणटा दुसऱ्यांनी आमकां कितें बरें केलेलें आहा पळय तें आमी उगडास दवरपाक जाय. करेक्ट. बरें आमी सदांच उगडास दवरूंक जाय आनी जें कितें वायट आहा तें आमकां नाका. कित्याक वायट चिंतना वायट कोणाच्यो कोरण्यो आमकां मोगान पावयना पूण आमकां रागाक पावयता, एक द्वेश करपाक पावयता, दुसऱ्याचें आमकां वायट चिंतनांनी पावयता. वयवो ना. सुरवातेक आमी पळयलेलें एग्जाम्पल घेवया बरें आनी वायटाची खबर. ओके. सुरवातेक जेन्ना आदामाचे भुरगे एबल एंड केन एंड एबल वॉज देयर रायट इन द बिगिनींग आनी देवान तांकां भेट दिवपाक लायलेली. वयवो ना. ऑफरींग. तेन्ना कोणेन ऑफरींग दिलें? सॅक्रिफिसाचें ऑफरींग कोणेन दिलें? एबलान दिलें. येस. तेणें आपणाचें जें काम करता ते प्रमाणे एक आपल्याची सॅक्रिफायस दिलें. तशेंच कायनानूय दिलें पूण देवान कोणाचें मानून घेतलें? आबेलाचें मानून घेतलें. आनी जेन्ना आबेलाचें मानून घेतलें तेन्ना रागान कोण बोल्लो? कायन. कोणाच्या? देवाच्या. देवाच्या बरोंक जाय आसलेलो न्हू. कोणाचें बोल्लो? बाबाचें बोल्लो. पूण बाबान कितें वायट केल्लें दुसऱ्या बाबाक? तेणेन फकत आपणाचें ऑफरींग दिलेलें न्हू. वयवो ना. आतां जेलसी कोणाची? जेलसी जाली बाबाचेर पूण मानून घेतलें कोणें? देवान न्हू. सो ताणें एक्चुली रागार कोणाचेर जावंक जाय आसलेलो? देवाचेर. पूण तो रागार कोणाचेर जालो? आपल्या बाबाचेर. आतां राग जेन्ना मनान आयलो तो राग ओगेच उरलो कोरणेन पडोन आसतना. राग जेन्ना येता तेन्ना कितें जाता? कोरणेन बदलता. समजता? मनशाक जेन्ना काळजान राग येता तो राग एके कोरणेन बदलता, कोरणी जाता. सो जेन्ना आबेलाचेर बाबाक कायनाक जेन्ना राग आयलो कित्याक? देवान ताचें ऑफरींग मानून घेतलें आनी हेजें नाकारलें. करेक्ट. आतां देवान मानून घेतलें आनी देवान एक मानलें एक नाकारलें. करेक्ट. पूण आतां जेन्ना हेजें काळजान कुड्डेपण जालें, एक राग आयलो बाबाचेर, तो राग बदललो कसो? एक कोरणी करून, एक प्राणघात घेवन. वयवो ना. कायनान कितें केलें? आबेलाचो जीव काडलो. वयवो ना. वो जीव काडलो केन्ना? जेन्ना कुड्डेपण भितर रिगलें, जेन्ना एक खुन्नाटकाय भितर रिगली, जेन्ना तो राग भितर रिगलो तेन्ना कितें जालें? कोरणी घडली. वयवो ना. सो आतां तुमी दोन वस्तू आमी समजोंक जाय. जेन्ना राग आसल्यारूय मनान आमच्या कोरणी घडटा आनी मोग पासून आसल्यार आमच्या उदेशी कोरणी घडटा. सो कितें पळय आमी भितर बाळगून दवरता, कितें आमच्या मनान आमी बाळगून दवरता त्या प्रमाणे आमच्यो कोरण्यो जाता. कोरण्यान वस्त आमची पडटाच. समजता? जरी तर आमी वायटाक सांगात दिशी सैतान कोरणेन बदलता कसले? वायट. समजता? पूण बऱ्या उतराक तर आमी सांगात दिशी आनी बरें उतर तर आमच्या काळजान आमी बाळगून दवरीत पवित्र आत्मो आमच्या उदेशी बऱ्यो कोरण्यो करून काडटा. समजता? बऱ्यो कोरण्यो. ना फॉर एग्जाम्पल आमी घेतालीं आमच्या फ्रेंडाचो तर आमकां राग आहा. आतां राग तर बाळगून दवरलो, राग कसो चेंज जातलो? राग बदलतलो. एनवी जातली आमकां, द्वेश जातलो आमच्या काळजान की आतां जेन्ना तो फ्रेंड जावं कोणूय तो आमचो इश्ट जावं ताचेर आमी रागार आहा आनी तो राग तर आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे तर मोगान बदलना. जेन्ना तो मनीस खंयचोरी बाबा तो कितेंय कोत्ता आमी ताचे कोरणेन आमी खुशाल जावची ना. एक टायम आमी घोडेक ताचें नांव पिड्यार करूंक शकत. वयवो ना. कित्याक तो म्हजो इश्ट, ताचें सिक्रेट म्हजेशीन आसा. वयवो ना. मे बी एक टायम आसलेलो ते फ्रेंडान सगलें आपलें बरेंपण आमकां शेअर केलोलें. आयज म्हाका राग आहा म्हणून हांव कितें कोत्ता? वयता आनी तेजें सगलें सिक्रेट आहा तें गूट आहा तो सगलो दुसऱ्यांक सांगोत भोंवता. कित्याक? म्हाज्या भितर कितें आयला? राग आयला. समजता? सो हो राग आमकां बऱ्याक पावयतलो ना. हो राग म्हणजे कोणाचो? देवसाराचो. ह्या रागान एक कोरणी घडटा आनी ती कोरणी जावन आसा वायट कोरणी. वायट एक्शन आमचे कडल्यान घडोवन जाता. सो तेका लागून आमच्या काळजान आमी रागाक कसलोच रीग दिवचो न्हय. पूण हें कशें जातलें? हें रागाची कोरणी आसता, जी कोणाची दुखाची कोरणी आसता, ही बऱ्यान बदलपाक आमचे कडेन कशें जातलें? एकूच वाट आहा आनी ती वाट जावन आसा देवाचें उतर. कित्याक देवाचें कॅन यू गो टू हिब्रूज 4:12? देवाचें उतर कितें तें पळोवया आनी देवाच्या उतरान कसली पदवी आहा ती पळोवया. ओके. KJV पूट. ओके. फॉर द वर्ड ऑफ गॉड. कितें हें? वर्ड ऑफ गॉड कितें? देवाचें उतर. आयज आमी ह्या पुस्तकान कितें पळयता? कितें वाचतात? देवाचें उतर. उतर खंय आसा? पुस्तकान आहा. करेक्ट न्हू? सो हें पुस्तक पावरफूल जालें. वयवो ना. पुस्तक पावरफूल जालें.
उतर पावरफुल समजता. एंड देन आनी एक स्क्रिप्चर मागीर आमी पळोवया हेज्या फाटल्यान. ओके, फॉर द वर्ड ऑफ गॉड इज क्विक एंड पावरफुल. कितें तें पावरफुल, कितें तें क्विक, एक्टीव. कितें तें क्विक म्हणजे कितें, आमी क्विक म्हणटा न्हू, सारकें एक्टीव आहा म्हणजे कितें, जें उतर इट्स नॉट अ डेड वर्ड बट इट इज अ लिवींग वर्ड. आतां आमी बसता उठता, क्विक आहा न्हू आमी, फट करून उठ म्हणल्यार उठलीं, बस म्हणल्यार बसलीं. मिन्स वी आर लिवींग बींग, रायट. आमी जियेता, वय ना. इन द सेम वे हें उतर जावन आसा जिवें उतर. समजता, हें उतर जावन आसा जिवें उतर. सो हें उतर जेन्ना आमच्या जिवितान, आमच्या काळजान आमी घेता, हें उतर आमकां जिवीत दिता. अंडरस्टँडींग, हें उतर आमकां जिवीत दिता. जायते पाटी आमी रेतिरांक वयता जावं खंय आमी उतर आयकोंक वेता, आमकां अशें दिसता की हिलींग पळोवपाक जाय, सारकें मॅनिफेस्टेशन दिसोंक जाय, आनी मातशें कितें बरें एक्टिविटी सामकें अशें दिसोंक जाय. हें सगळें केन्ना घडोवन येता, जेन्ना हें जिवें उतर तुज्या भितर रिगता, तुज्या भितर वस्ती करता, तेन्ना ह्यो सगल्यो वस्तू घडोवन येता. पूण आमकां तर ह्या उतराची समजणी ना आनी आमी फकत एक्टिविटी पळोवंक सोदता. कशें जातलें, I might see the activity, I might see the manifestation, I might see the healing, but if I have no knowledge of the word of God, I would never understand whatever I see, I'm seeing it because of this living word in that person who's performing or who doing these things. Understanding? Ye utor कसलें तें क्विक आनी शक्तिवंत, सारकें जिवें आनी शक्तिवंत. जेन्ना हें उतर तुज्या भितर आसता आनी जेन्ना तें उतर तूं उलयता, ह्यो सगल्यो वस्तू ज्यो जेजून केल्या त्यो आमच्या उद्देशी घडोवन येता. समजता पळय, फॉर द वर्ड ऑफ गॉड इज क्विक एंड पावरफूल एंड शार्पर देन एनी टू-एजेड स्वॉर्ड. हें देवाचें उतर तोरसात पळयल्या तुमी, दोनी वाटेनी पाजलोली. बरें दिसता पोवन काय भिरांत येता पोवन? भिरांत येता, बट इज इट युजफूल ना ती? आमी किचनान रांदपाक बा सूर्य घेयना, कामांक उजार जाता न्हू, बट इट हॅज टू यूज इन अ रायट वे फॉर द रायट थिंग, नॉट टू हार्म समबडी. बट नाव हें देवाचें उतर कित्याक सोर केलां? दोनी वाटेनी पाजलोले तोर्सा देखीन सुबेज म्हणटा एंड शार्पर. ना वेन यू इमॅजिन, जेन्ना आमी चिंतप घडयता एक तोरसाद दोनी वाटेनी पाजलोली, कितली धारेची ती तुमी पळयात, वय ना. एक तेका पयल्यार पासून एक भिरांत येता, कित्याक तितून कितेंय कट जावंक शकता, कितेंय जाता, वय ना. पूण हें देवाचें उतर कितें तें? द वर्ड ऑफ गॉड. दिसता पडटा तुमकां स्क्रीन? द वर्ड ऑफ गॉड इज क्विक एंड पावरफूल एंड शार्पर. दोनी वाटेनी पाजलोले तोरसा देखीन म्हणटा तें शार्पर. करेक्ट? It's sharper than the double-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and the marrow, and it is a discerner of the thoughts and intents of the heart. Now, dividing, a piercing, even to the dividing asunder of soul and spirit. आता वो टॉपिक सोल एंड स्पिरिट इज डिफरंट, पूण हें उतर आमच्या आत्म्यान आनी आमच्या प्राणा मदें आमकां अंतर दाखयता. आतां तुमी जाणा मनीस कितल्या भागांनी वांटलेलो आहा, कितल्या भागांनी हा मनीस? तूं कितें म्हणटा ब्रदर? कितल्या भागांनी मनीस वांटलेलो आहा, डिवायड आहा? थोडी 3 म्हणटा, तूं कितें म्हणटाय? 3 ना? तूं कितें म्हणटा ब्रदर? 3. कितें तें 3? स्पिरिट, सोल, बॉडी. समजता? आनी हें देवाचें उतर आमचो सोल, जे आमचो प्राण आनी आमचो आत्मो हाचो अंतर, हें उतर आमकां डिफरन्स दाखयता. हेजो अंतर आमच्या आत्म्यान आनी आमच्या आमच्या आत्म्यान आनी प्राणा मदें कितें अंतर आहा पळय, हें उतर तें डिवायडींग असेंडर ऑफ सोल एंड स्पिरिट. आमचो सोल आनी स्पिरिट आमकां आमचो अंतर दाखयता, सोला आनी आमच्या स्पिरिटा मदें. जायते पाटी उतर जावच्या पयलें आमकां कितें दिसतालें? आत्मो आनी प्राण एकूच म्हूण, वय ना. आमकां कितें मनीस जावन आसा, एक आमच्या भितर आत्मो आहा आनी कूड आहा. येस, म्हाका पयलें अशें दिसतालें, कितें म्हूण? मनीस मेल्या उपरांत आत्मो भायर सरता, आमकां सोलाची खबरूच नासली. तुमकां आहलोली सोल म्हणजे कितें म्हणून तुमी आमी जाणा आहलोली? उतर तर नासलें, आमकां आजुनूय खबर ना सोल म्हणजे कितें. करेक्ट नो? बट दीस वर्ड ऑफ गॉड शोज अस द डिफरन्स ऑफ डिवायड्स द सोल एंड स्पिरिट. हें उतर
हें उतर जेन्ना म्हाका समजणी आयल्या तेन्ना म्हाका गमन आयलां की आमी आत्मा प्राण आनी कूड आमची समजता. ओके, लेट्स फॉर द क्लियरन्स कॅन यू गो जेनेसीस 2:7. थँक यू जीसस. सो हें उतर तर आमी जाणा, उतराची तर आमकां समजणी आहा जाल्यार हें जिवीत आमकां जियोवपाक भोव सोंपें समजता. जायते फावटी आमकां शिकोवन शिकोवणेक बसपाक बरें मन ना, वरांची वरां कितें शिकयतलें काय सर झेम येता. आनी जेनेसीस म्हणल्यार पुरो सारकी झेम. कितल्या जाणांक येता, म्हाका जाल्यार येताली जेनेसीस म्हणल्यार पुरो म्हाका झेम. कितले कितले फावटी हांवें न्हू बायबल पयल्या बिफोर आय अंडरस्टँड द वर्ड ऑफ गॉड. कितले फावटी हांव बायबल काडटालें वाचपाक. And how we start from the beginning, right? And the moment I has to start from Genesis and in the beginning, म्हाका ते उगडास पासून हांव in the beginning वाचतालें म्हूण सुरवातेक हांव एक चॅप्टर काबार जावंक ना, ओहली झेम येताली. हांवें केन्नाच म्हज्या लायफान तो जेनेसीस कंप्लीट करूंक ना सुरवातेक. बट नाव आफ्टर अंडरस्टँडिंग द वर्ड ऑफ गॉड बाय द हेल्प ऑफ द होली स्पिरीट पळयतात मग ना जाल्यार आमकां बायबल समजणी कांय जावपाची ना. बरयतल्याचोच आमकां सांगात जाय, कित्याक बरयतल्याक खबर आहा न्हू ताणें कितें इंटेंशनान आनी कितें मनान धरून हें बरयलां तें समजणी येता. सो विदाउट होली स्पिरीट वी कॅनॉट अंडरस्टँड द वर्ड ऑफ गॉड. नाव सी, एंड द लॉर्ड गॉड फॉर्म्ड मॅन, अंडरस्टँड, एंड द लॉर्ड गॉड फॉर्म्ड मॅन ऑफ द डस्ट ऑफ द ग्राउंड. कशें केलें मनशाक, डस्ट ऑफ द ग्राउंड, एंड ब्रेथेड इनटू हीज नोस्ट्रील द ब्रेथ ऑफ लायफ. नाकान मनशाच्या कितें सोडलें म्हणटा देवान, सुस्कार, श्वास सोडलो, नाकान सोडलो श्वास. कसलो सुस्कार तो, जिविताचो, ब्रेथ ऑफ लायफ. कसलो श्वास सोडलो, जिविताचो. आतां पयलो मनीस कित्याचो केलेलो, डस्टाचो समजता. डस्टाचो मनशाक केला आनी नाकान कितें सोडलें देवान, आपणाचो श्वास सोडलो, सुस्कार सोडलो. तो सुस्कार कसलो, जिविताचो. आनी तो सुस्कार सोडल्या उपरांत मनीस कितें जालो, बिकेम अ लिवींग सोल. सो कूड, आत्मो, देवाचो सुस्कार जावन आसा कितें, आत्मो, लायफ, स्पिरीट ऑफ लायफ, आनी मॅन बिकेम अ लिवींग सोल. समजणी येता. In 1 Thessalonians 5:23 also it says, go to that 5:23 go. Okay. And the very God of peace sanctify you wholly, and I pray God your whole spirit, soul and body. So munis kitla bhagani ha, आत्मा, प्राण, कूड. आतां क्लियर. हांव म्हणटा म्हणून न्हय, स्क्रिप्चर म्हणटा. येस ओ नो. आमी जाणा आसलेली पयलीं, खबर आसलेली आमची कूड कितल्या भागांनी आहा ती. आमी फकत 2 भाग जाणा आसलेली. मनीस मरतना आत्मा भायर सरलो, मनीस मेलो. वयवो ना, तुमकां अशें दिसोन आसलें सुरवातेक. कितें दिस आमकां प्राणाची खबरूच नासली. हें सोल कितें तें आमकां समजणीच नासली. सोलाची आमकां खबर नासली की सोल आहा म्हूण. आमकां दिसतालें आत्मो भायर सरलो की मनीस मेलो समजता. पूण आत्मो आनी आमचो आत्मो आनी आमचो प्राण एके कडेन आसता खरें, बट दे आर 2 डिफरंट थिंग. अंडरस्टँडींग. हे आत्मो आनी आमचो प्राण, आमचो स्पिरीट आनी सोल एके कडेन आहा खरें, पूण तेंचे पर्सनॅलिटी डिफरंट आहा, तेंचें कामूय दुसरें हा समजता. आनी हे 2 सेपरेट म्हूण आमकां कशें गमन येता. नाव यू गो टू Hebrews 4:12. Hebrews 4:12. आतां पळय, आतां समजलें. 2 स्क्रिप्चर तुमकां दिले, जेनेसीस 2:7 एंड 1 Thessalonians 5:23 आमकां म्हणटा आमी कितल्या भागांनी हा, स्पिरीट, सोल, बॉडी. क्लियर हा. ओके. आतां हांगा पळय, द वर्ड ऑफ गॉड इज क्विक अँड पावरफूल. शक्तिवंत आनी एक्टीव म्हणटा. लिव्हिंग अँड एक्टीव अँड शार्पर देन एनी 2-edged स्वॉर्ड. कितल्यो वस्तू जाल्यो. द वर्ड ऑफ गॉड इज क्विक. क्विक आहा तें कोंकणीन कितें म्हणटा, क्विक, सोडसोडीत. द वर्ड ऑफ गॉड इज, हें देवाचें उतर जावन आसा, सोडसोडीत. अशें हें दिलें कशें ना, सोडसोडीत आहा आनी शक्तिवंत आहा आनी दोनी वाटेने पाजलोले तोर्सा देखीन
शार्प आहा म्हणटा समजता नाव पियर्सिंग इवन टू द डिवायडींग असेंडर ऑफ सोल अँड स्पिरीट कितें डिवायड करता आमचें डिविजन दाखयता कित्यान आमच्या प्राणान आनी आमच्या आत्म्या मदें आमकां अंतर दाखयता समजता आतां गमलें आमकां की आमी आत्मो प्राण आनी कूड म्हूण समजलें नाव and of the joints and the marrow and is a discerner of the thoughts and intents of the heart. आता आमच्या काळजाचे खोलायेक पासून पळय कसली चिंतना आहा हें देवाचें उतर ती चिंतना उगडापी करता समजता घोडेक जावंक शकता तेका लागून हांव म्हणटा जायते पाटी आमच्या काळजान आमी जायते कोणाचें दूख कोणाचें कोणें आमकां अपमान केलेलें कोणें आमकां दुखयलेलें कोणें आमकां कितें केलेलें हें आमच्या काळजान खंय ना खंय आमी बंद करून दवरलेलें आसत कितलीं वर्सां फाटीं आमकां घोडेक उगडास ना पूण हें देवाचें उतर आमच्या काळजाचे खोलायेक कितेंय तें आसूं कसलेय ते थॉट्स आसूं इज अ डिझर्नर ऑफ द थॉट्स एंड द इंटेंट्स ऑफ द हार्ट कॅन यू गो इन AMP प्लीज Okay, for the word of God is living and active and full of power, making it operative, energizing and effective. आता जायते पाटी आमी कितें म्हणटा according to 1 Peter 2:24. Anybody knows 1 Peter 2:24? What does it say? By his wounds we are healed. Yes or no? He bore our sins in his own body so that we being dead to sin and live unto righteousness by whose stripes we have been healed. Yes, जेजूच्या गायांनी आमी बरी जाली खंयची वोल्टी पेद्रूची पयली चीट 1 Peter दुसरो 24 वोल्ट वयव ना जेजूच्या गायांनी आमी बरी जातेली हां जाली ओके सॉरी जाली तर जेजूच्या गायांनी आमी बरी जाली येस आतां जेन्ना मनीस दुयेंत पडटा आनी हो आतां जो भावार्थी मनीस आहा तो आतां कितें म्हणटा आसतलो जातेली सायबा म्हाका बरें कर कितें म्हणटलो हो मनीस आतां जो दुयेंत आहा तो जेजूच्या गायांनी हांव बरो जालो पूण कूड म्हणटा की जालाय रे जांकूच ना कितें म्हणटाय तूं तुजें म्हणप आनी तुजी कूड इज नॉट अलायनींग तूं माग बरो कर म्हूण आनी आतां मनीस चिंतूंक पडटा मागो गे सोतमा न्हू जांक ना तर खरो आतां कूड उलयता न्हू हे कूड उलयता ते कूड उलयना कोण उलयता तुजो सोल तुजें मायंड उलयता मायंड कितें म्हणटा कूड मॅसेज दिता मायंडाक बरें जावंक ना पूण तूं कितें म्हणटाय जेजूच्या गायनी हांव बरो जालो आनी आतां तुजें मायंड कितें चिंता पेकोवणी तर जावंक ना बरेंपण तर दिसोंक ना आनी हांव म्हणटा जालो प्रेयरान मिस्टेक आहा गाय चेंज करुया प्रेयर कितें मागो मन म्हणटा माग जेजू लागीं बरो कोर म्हूण आनी आतां मन घुस्पोनेक पडलां आनी मन चिंता मागो जेजू म्हाका बरें कोर आनी जेजू म्हणटा पळय उतरान कितें बरयलां तें उलय वयव ना मागीर आमी पोतून उतर पळयता 1 Peter 2:24 कितें म्हणटा हां बरें जालें पूण कूड सांगता बरें जावंक ना समजणी येता हांव कितें म्हणटा पूण जोरी तर म्हाका पेकोवणी दिसता ओ दिसना पूण म्हज्या आत्म्यान म्हज्या काळजान हांव कितें सोत मानता तेजेर म्हजो भावार्थ थीर उबो आसपाक जाय समजता सो कुडीन म्हाका पेकोवणी दिसो कुडीन म्हाका पेकोवणी ना दिसो पूण हांव कंटिन्युअसली कितें म्हणटा जेजूच्या गायांनी हांव बरें जालें आनी जेन्ना तूं तें भावार्थान म्हणटा तुजें मन आतां बदलता कशें आं जातलें न्हू जालें आनी जेन्ना तुजें हें मन बदलता तुजो आत्मो आनी तुजो सोल तुजो आत्मो आनी तुजो प्राण एक जाता आनी आतां तुजें आत्मो कितें सोत मानता जेजूच्या गायनी बरें जालें प्राण कितें सोत मानतालो आजुनी जावंक ना दिसती पडना पेकोवणी बरें जावंक ना रिपोर्ट आजुनी सेम येता वयव ना पूण तूं कितें म्हणटाय हांव रिपोर्ट सोत मानिना संवसारी पूण हांव सोत मानता हो म्हाजो रिपोर्ट जो आत्मीक रिपोर्ट आहा म्हज्या जिविताचो रिपोर्ट जेजून म्हाका दिला हांव तो सोत मानता आनी कंटिन्युअसली जेन्ना तूं म्हणटा जेजूच्या गायनी तूं बरो जालो वो तुजो प्राण जे तुका झूज सुरवातेक कितें विचारलेलें झूज जाता वो जायना झूज वॉर कितें जाता आमच्या मनान जाता येस पूण हे मनाचें वॉर आमचें मन बदलोंक जाय मन कशें बदलतली देवाच्या उतरा प्रमाणे सो जेन्ना मन बदललें आमचें चिंतप बदललें तेन्ना हें जी पेकोवणी आमच्या आत्म्यान आहा ती आमच्या कुडीन फ्लो जावपाक स्टार्ट जाता आनी आमकां फिजिकली पेकोवणी आमची दिसती पडटा तेका आमी म्हणटा मागीर मिरेकल जालें जावं ओचोरया वयव ना
आयज पासून जेजूच्या नांवान आमी ओचोरिया पळयतात, पळयना कशीं घडटा ही भावार्थाक लागून. ओचोरिया कशीं घडटा भावार्थाक लागून. जेन्ना आमी भावार्थ ठेवता, आनी भावार्थ म्हणजे कितें, दिसना तेजेर विश्वास दवरप. समजता? आतां इट इज शार्पर देन एनी two-edged sword, penetrating as far as the division of the soul and spirit. Penetrating as far as the division of the soul and spirit. प्राण आणि आत्म्यामध्ये इतले भितर ते रिकता as far as the division of the soul and spirit. वो आमचो आत्मो आणि प्राण एक न्हय, दोन त्यो, दोन सेपरेट ते. समजता? दोगांचे दोन पर्सनॅलिटी हा, दोगूय दोन सुवातीचेर कुशीन आसता पूण रावता एकेच कडेन. समजता? आमचें मन आनी आमचो आत्मो एकी कडेन हा खरें, बट तेंचे दोनांयचें काम दुसरें दुसरें वेगवेगळें. समजता? आमचो आत्मो इन्स्टंटली रिन्यू जाला, नेवो जाला जेन्ना आमी जेजूक स्विकारला, पूण हें मन आजुनूय आमचें नवें जावंक ना. पूण हें मन आमचें वेव्हारान हा, प्रोसेसान हा. इट्स इन द प्रोसेस ऑफ रिन्यूइंग ऑफ दीस मायंड अकॉर्डिंग टू थ्रू द वर्ड ऑफ गॉड. ताका लागून हें उतर आमी दीस आनी रात नियाळ करचो, उतराचेर आमचें चिंतप आसचें, उतराचेर आमचें उचारणी आसचें. हें भोव गरजेचें. कित्याक जितलें आमी दिसपट्टें उलयता तितलें आमच्या मनांतल्यान ताजेर आमचें एक घडणी घडटा. घर कशें बांदता म्हणलेलें हांवें सुरवातेक, एक फातर, दुसरो फातर, तिसरो फातर, वयव ना. आनी तें एकार एक फातर तर घालिना तें घर कंप्लीट जातलें, तें बुनियाद कंप्लीट जातली, तें वॉल कंप्लीट जातलें, तें जें कंपावंड वॉल पळय जें कितें म्हणटा वॉल, तें वॉल जें आमी बांदता तें पुरें जातलें. घालिना जाल्यार जावचें ना. पूण एक फावटी घातल्या उपरांत कितें जातलें, तें स्ट्रॉंग जाता. येस ओ नो? पूण हें जें वॉल आसता, हें जें पळय बांदप आसता, तें आसूंक जाय बांदप देवाच्या उतराचेर. ना की कोणें आमकां कितें म्हणलां, कोणें आमकां दुखयलां, तेजेर आमचें हें बांदप जावपाक जायना. कित्याक जेन्ना तें बांदप जालें जाल्यार आमी त्या बांदलेल्या हा तातूंत भितर कितें म्हणटा तें एक प्रिजनर जाता भितर. समजता? मागीर आमकां कांय सोजमो ना कितें करपाचें कितें ना. आमकां दिसता कितें देर इज नो होप, आनीक आशा ना, आमी शेणलां, कोण म्हाका कॅर करना, कोण म्हाका लागीं घेना, वयव ना. आमकां अशें कित्याक दिसता, कित्याक आमचें मन त्या वॉलांनी भितर बंद जालोलें आहा. पूण हें मन आमचें खंय बंद जावंक जाय, देवाच्या उतराच्या बुनयादीन भितर. समजता? आतां हांगा पळय कितें म्हणटा, पेनिट्रेटींग एज फार एज द डिविजन ऑफ द सोल एंड स्पिरीट, द कंप्लीटनेस ऑफ अ पर्सन एंड ऑफ बोथ जॉयंट्स एंड मॅरो, द डीपस्ट पार्ट ऑफ आवर नेचर. आतां हो पार्ट तुमी ते मॅरो पळयला, तो हाडाच्या मोदें आसता. जाणान तुमी मॅरो म्हणटा तो बोनाच्या भितर, तें खंय आसता, इन हाडाच्या मोदें, इन द सेंटर ऑफ द बोन. वयव ना, तो मोदें आसता आनी भायल्यान हाड कितलें घोट तें पळय. पूण हें उतर हांगा उदाहरण दिलां, हांगा एग्जाम्पल दिलां कितें, एंड ऑफ बोथ जॉयंट्स, जॉयंटांनी, एंड मॅरो, द डीपस्ट पार्ट ऑफ आवर नेचर, एक्सपोजिंग एंड जजिंग द वेरी थॉट एंड द इंटेंशन ऑफ दी हार्ट. हें हाडाच्या मोदें जो एग्जाम्पल दिलां हेजें, की हाडाच्या मोदें भायल्यान सारकें कितें आसता तें हाड, वयव ना, कितलें घोट हाड ब्रेक जावंक जाता, तें कट करचें पडटा, वयव ना. इतलें तें घोट जें पॉसिबल ना तेजें मोदें पावपाक, थिंगा पासून म्हणटा इतलें घोट जाग्याचेर हें उतर पावता. सो कसलेंय तें स्ट्रॉंग होल्ड आसूं आमच्या जिवितान, कसलेंय तें एक बुनियाद आसूं आमच्या जिवितान, हें उतर तें सगळें मोडून उडोवपाक ह्या उतराक पदवी आहा. समजता? आयज तुमी कसल्याय परिस्थितीन, एम आय गोईंग फास्ट, यू आर गेटिंग इट? ओके. कसलेय तुमी परिस्थितीन आयज तुमी शिरकोन आसोंक, जावं कसलेय सिट्युएशन तुमचेर आसोंक, आसता आमचेर परिस्थिती वो ना. तुमी सांगात, सिट्युएशन येतात आमच्या लायफान, डिफिकल्टीज येता, मोड येता, तुफान येता, वयव ना, सारकें प्रॉब्लम्स येता. हे प्रॉब्लम्स आमच्या जिवितान येता. केन्नाय आमकां कसलेय एक सिकनेस आसता, सिकनेस जावन आसा, एक मोड आमच्या जिवितान, तुफान, दुयेंसां, प्रेज गॉड, दुयेंसां आमच्या जिवितान एक तुफान कशें न्हय. आतां दुयेंस जेन्ना जिवितान येता तें रावपाक येता, पदवी आहा तेका देवाच्या उतराक तें भायर घालपाक. तेका लागून म्हणलां न्हू जेजूच्या गायनी बरी जाली म्हूण. तें कित्याक म्हणलां, कित्याक उतराक पदवी आहा ह्या दुयेंसाक आमच्या कुडींतल्यान भायर घालपाक. पूण केन्ना तरी संवसारान आमकां रिपोर्ट येता की कांय जावपाचें ना, एका क्युअर ना म्हूण आमकां येता रिपोर्ट, संवसारी रिपोर्ट येता, आमकां येता न्हू. केन्ना आमकां संवसार कितें म्हणटा, कांय आनीक उपाय ना, जाता तितले दीस काडपाचे. करेक्ट? हे भाशेचे रिपोर्ट्स केन्ना आयकल्यान तुमी? आयकला. जेन्ना संवसार आमकां तो रिपोर्ट दिता, पूण हें उतर म्हणटा जेजूच्या गायनी बरें जालें, हें उतर आमकां एक भरवंसो दिता,
आं कित्याक दिता कित्याक हें उतर जावन आसा दोनी वाटेनी पाजलोले तोरसादी भशेन आनी हें उतर जावन आसा गो लिटल अप Now, the word of God is जिवे, लिव्हिंग, सोडसोडीत आनी सारकें फूल ऑफ पावर, शक्तिवंत. समजता? शक्तिवंत. आतां तुमी म्हाका सांगा, जेन्ना संवसार आमकां रिपोर्ट दिता नो होप, तेन्ना आमी डिप्रेस जातात? जाता वो जायना? डिप्रेस जाता. कित्याक डिप्रेस जाता? कित्याक आमी तो रिपोर्ट सोत मानला? डिप्रेस केन्ना जाता आमी? जेन्ना आमी तेणें कोणें सांगला तो रिपोर्ट सोत मानला. करेक्ट? आतां फॉर एग्जाम्पल तुजें एग्जाम्पल घेवया ब्रदर. तुका शेजारी आहा? घरान मनशां आहा? ओके. आतां घरांतली मनशान दर आतां तुजें कितें वचोन शेजाऱ्यागेर सांगलें आनी तो मनीस तुका तुजे फॅमिली मेंबर तुका खूब एग्जाम्पल आहा खऱ्यांनी म्हणना उदाहरण दिता. ओके. सो तुजी खबर दर तुज्या घरच्या मनशान जो तुजो वेरी क्लोज आहा आनी तुका एक्सपेक्टेड ना की तो मनीस तशें सांगूंक शकता म्हूण आनी शेजाऱ्यागेर वचून तुजी दर कितें चाडयो म्हणटात न्हू आमी हे चाडी केली दर तुजें कितें सांगलें आनी हो शेजारी तुका बरो आहा तो म्हणटा तूं म्हणटा तुका तो येवन सांगता जाणाय तुज्या घरच्यान म्हाका तुजें हें सांगलां तूं कितें रे असो कोत्ता आनी तुवें करूंकूच नाय. ओके. आतां तुका हर्ट जालें कालसान कितें घेवन बसतलो तूं आतां? राग. आनी आतां त्याच घरान तुका वसोंक जाय, त्याच मनशाक तुका सदां काल पळोवंक जाय, त्याच मनशा बरें तुका जेवंक जाय, उठोंक जाय, बसोंक जाय, वय ना? आतां तूं एवरी टायम त्या मनशाक पळयता तुका कितें उगडास येता? कितें उगडास येतलो? शेजाऱ्यान सांगलां तें न्हू. आनी आतां तुज्या घरान तो मनीस तुका जेवण वाडटा तुका सगळें काम करता तूं म्हणटा तूं जेवण मनान तूं चिंताय तूं जेवण रांदताय तूं जेवण वाडटाय तूं सगळें कोत्ता पूण शेजाऱ्याक म्हजी चाडी सांगताय मनान चिंता. वय ना? आतां तूं विचारूंक फाटीं सोदता कित्याक झगडी नाका म्हूण पूण तुज्या मनान कितें चलता? सगलो तो राग. सगलें तें एक रागूच न्हय इट्स अ बिटरनेस हर्ट फिलींग. करेक्ट? एक दूख जालां तुज्या काळजान अशें कशें जालें हांव इतलें घरान सगलें काम कोत्ता जावं घरान सगलें जाय तें घेवन येता आनी म्हजीच खबर म्हजोच मनीस घराच्या भायर सांगता हें दूख न्हू काळजाक. वय ना? पूण आयज तुका हें देवाचें उतर कितें म्हणटा? एक आपली माय म्हणटा दूद पियेतल्या भुरग्याक इसरोत आनी सांडीत पूण हांव तुका केन्नाच सांडचो ना आनी तुका हांव सोडचो ना. हालेलुया. ही जावन आसा देवाची बसावणी. देव म्हणटा कितें? तुजो आपलो मनीस तुका इसरोत तुजो आपलो मनीस तुजें कितें वायट उलयत पूण हांव तुजें केन्नाच वायट उलोवचो ना कित्याक हांवें तुका रोचला तुज्या आवयच्या कुसव्यान सान तुका हांव वळखता. समजता? एक माय पासून आपल्या भुरग्याक इसरोत म्हणलां. हें माय भुरग्याक इसरपाचें केन्ना पॉसिबल ना एक्चुली कित्याक मायन भुरग्यां आपल्याक सगल्यान व्हरतें वय ना. पूण देव म्हणटा जें जावंक शेकोना तें पासून तर जालें पूण हांव म्हजें उतर केन्नाच सोरचें ना. तुका जल्मान सान तुज्या आवयच्या कुसव्यान तूं रोचोन येवचें आदीं सान तुका हांव वळखता. हांवें तुका रोचला म्हज्या हातांनी तुका आपणेन जोडला. तुजो एक भाग तुज्या कुडीचो तुज्या भितरलो भाग हांवें तयार केला म्हणटा देव सर्वेस्पर आमचो रोचणार आमचो बाप. आनी आमकां सासणाच्या सासणाक इटर्नल प्रॉमीस आमकां दिता आय वील नेवर लीव यू आय वील नेवर फॉरसेक यू इन एनी वे. Even though if you fall, I am there to lift you up. Even though तुवें कितें वायट पासून केलें म्हज्या पुताचें रगत त्या खुर्सार वारोवलां तुका त्या वायटांतल्यान सोडोवपाक. ही जावन आसा देवाची इटर्नल सासणीक आमकां बासावणी जी केन्नाच बदलची ना. आनी जेजू म्हणटा स्वर्ग आनी संवसार सोरतलो पूण म्हजें उतर केन्नाच सोरचें ना. जें दूख तुज्या दोळ्यांसान आयज गळोन येता कसलेंच तें दूख जावं हें दूख बदललां त्या संतोसान जेजूच्या. जेजू जावन आसा आमचो सासणीक संतोष. सासणीक आमची पेखोवणी सासणीक आमची सुटका आमचें डेलिव्हरन्स सासणीक जिवीत ते जेजू उद्देशी आमकां फावो जाला. आयज जेजू म्हणटा तुमी दुखान आसात तुमी कोश्टान आसात तुमी दुखोवलेली आहा म्हजेशी येयात. तुमी तुमचें जिवीत बदलतली आनी मागीर जेजूशीन येतली म्हूण अशें केन्ना जावचें ना. ही जावन आसा सैतानाची फोट. जेन्ना आमकां संवसार शिकयता चेंज द वे यू लीव देन यू कम टू जीसस. इफ आय चेंज द वे आय लीव देन वाय डू आय हॅव टू कम टू जीसस? बिकॉज आय कॅनॉट चेंज माय वेज आय नीड जीसस.
So that through His power, His ability, His strength, His everything of His, तेजे शक्तीन, तेजे पदवेन म्हजें जिवीत बदलता. आनी हे उतर जावन आसा जे लिविंग, एक्टिव, full of power, operative, energizing, effective. हे उतर, the word of God. What is this? The word of God. When the word is inside of you, that word which is living, which is active, which is full of power, which is operative, which is energizing, which is effective, has the power to change you from inside out. Hallelujah. So no matter you fall, no matter you do any kind of things, but this word has a power to change you, to transform you. कितेंय तें आसोनी आदलें जिवीत आमचें काल पासून कितें जालां आसोनी, सोकाणी पासून कितें जालां आसोनी, ह्या घडयेक जेसू तुका म्हणटा, कास्ट ऑल युअर बर्डन्स अनटू मी and I give you that rest, that eternal rest. तूं मोजे सोवेरी गोन राव. In John 15 आमकां म्हणटा, आमी we have to be abide in Him. Jesus saying, abide in me. Then only you're going to produce the fruit. Separating from Jesus, we cannot produce any fruit which will be pleasing to God. Only Jesus is the one through whom we can produce that good fruit. The fruit which is of the Holy Spirit. That's why knowing the word of God is very, very important. देवाचे उतराची जाणवाय आसपाक आमकां भोव गरजेचें. ह्या उतराची तर आमकां जाणवाय ना, आमचो नाश जातलो. In Hosea 4:6 it is said, my people are destroyed for the lack of knowledge, not because the lack of prayer. I might pray for the whole night, whole day, but no understanding of the word of God, and I might pray, Lord heal me, Lord deliver me, Lord set me free. Where the God is saying, you are already set free 2000 years ago. Believe in my son Jesus, and those who believe in my son Jesus shall not perish but shall have everlasting life. Hallelujah. Thank you, Jesus. In the beginning, it might look like, oh, I have to sit for the whole 2 hours, 3 hours, 4 hours, and the whole day I have to sit and hear the word of God. The more you are hearing the word of God, today and now is the time of your salvation. As you hear the word of God, you are getting set free from every unbelief, and you are getting set free from all of your past, and you are receiving a new life, because the word of God transforms you. The word of God changes your mind. The word of God changes your believing. And brings you into a right believing that it is not me, but it is all what God has done. This word of God renews your mind. This word of God brings healing to your life, because this word of God is Christ Himself, that we see in John 1:1. In the beginning was the word of God, and the word of God is Christ, Christo Himself, Jesus Himself. Hallelujah. And that Jesus is living, active, and full of power. When you have the word of God in your heart, you are having Jesus Himself in your heart, within you, inside of you. Because when we see in the original language, when we see this Bible, the word of God, the word, it's always writes Christo, which is Christ. That is the word of God. Hallelujah. Thank you, Jesus. So when you have this word, living and active word, which is full of power, it is operative, it is working in your life. It's not just like that. That's why God said, when my word goes out, it does not come void. It gives an effect. Just the way when the rain comes, जे भाशेन जेन्ना पावस पडटा पळयला आमी. आतां आमकां मायाच्या म्हयन्यांक जमीन कशी दिसता, सुकलेली, वयवो ना. आमकां बियां दिसती पडटा ते जमनीन. कितें दिसती पडटा? माती काडली हातीन बियां दिसती पडटा. कितें दिसती पडटा? कांय दिसना, वयवो ना. नाजाल्यार तुमी मुद्दम माती काडा आनी हातीन घेवन पळोवया. आतां एप्रिल मायाच्या म्हयन्यान माती काड हातीन आनी हातीन पळय, तुका एक तरी बी दिसती पडटलें तितून? ना. पूण ते मातयेक तूं उदक घालीत राव. कितें जातलें? कितें जातलें? जी माती ब्रावन दिसता, आफ्टर फ्यू डेज वेन तूं उदक घालीत राव, ग्रीन भायर सरतलें थिंगाच्यान. तें खंय आहली काय बी ती? समजता हांव कितें म्हणटा? समजणी येता? ते भाशेन देवान उदाहरण दिलां आमकां पावसाचें. जे भाशेन पावस जेन्ना सुके जमनीर पडटा, जे आमकां बीं दिसती पडना, पूण तो पावस पडल्या उपरांत कितें जाता? तें बीं जें आसता मातयेन तें किल्लोन येता. तेच भाशेन हें उतर जें तुमच्या कानार पडटा, तुमच्या काळजान पडटा, तें किल्लोल्या बगर केन्नाच रावचें ना. समजता? हें उतर आयज तुमी बसोन जें आयकता तें तुमच्या काळजान पडटा. ह्या एका उतरान तुमची सुटका जाता. समजता? तेका लागून देव कितें म्हणटा? सोत तुमकां गमोन येतलें आनी सोत तुमकां सुटका दितली. हालेलुया.
थँक यू जीजस कित्याक हे सोत जावन आसा देवाचें उतर वय ना जेजू म्हणटा कितें इन जॉन 8 आमकां कितें म्हणटा यू शॅल कंटिन्यू इन माय वर्ड येस नो कंटिन्यू इन माय वर्ड कंटिन्यू इन माय वर्ड एंड यू शॅल नो द ट्रूथ सो वेर इज द ट्रूथ इन द वर्ड कंटिन्यू इन माय वर्ड एंड यू शॅल नो द ट्रूथ you will know the truth from where from the word of God so as you sitting over here hearing the word of God you are getting the truth yes or no because where is the truth in the word hallelujah so I might be sitting over here and hearing the word not knowing kite gaye hai but as you pay attention and also the Bible tells us pay attention incline thine ears to my saying to my word my son my child pay attention to my word because the truth is there in this word and the word is Jesus himself where Jesus says in John 14 also I am the truth I am life and I am way hallelujah Jesus जावन आसा ते सोत and ते सोत कित्यान हा ते उतरान and ते उतर जावन कोण हा जेजू because Jesus himself it's all connecting do you see that it's all connecting आमकां हे उतर दिसता खरें पूण ते उतर जावन आसा कोण जेजू आणि त्या उतरान कितें हा सोत कित्याक जेजू कितें म्हणटा हांव जावन आसा तें सोत जे सोत तुमकां सुटका दिता हालेलुया सो जितले तूं हे उतर तुज्या कानार तुज्या काळजान तुज्या मनान तुज्या जिवितान तूं रिगोवन दवरता तितले ते उतरांतल्यान तुका कितें जाणवाय जावन येता स्वताची वळख तुका येता आनी जेन्ना सोत तुका गमोन येयल्या उपरांत मागीर कितें म्हणलां सोत तुका गमोन येतलें आनी सोत कितें करतले तुका स्वतंत्र करतले समजता सो आय नीड टू हियर द वर्ड ऑफ गॉड आय नीड टू कीप दीस वर्ड इन माय हार्ट सो द मोर आय हियर द वर्ड ऑफ गॉड द मोर माय मायंड इज गेटिंग रिन्यू द मोर आय कीप द वर्ड इन सायड ऑफ मी ह्या उतरांतल्यान म्हाका सोत गमोन येतले आनी जितले म्हाका सोत गमोन येतले हे सोत म्हाका स्वतंत्र करतले हालेलुया कित्याक ल्हान सान आमी आयकोत येतात न्हू कान आहा न्हू सगल्यांक आं सगल्यांक आयकोंक येता आतां ल्हान सान आमी कितें ना कितें तरी आयकोन येता कोणा कोणाचो भावार्थ आमी आयकोन येता सो ल्हान सान आमच्या भितर कितें तरी स्ट्रॉंग होल्ड बांदून येयलोले आहा वय ना फ्रॉम अ चायल्डहूड आमकां स्ट्रॉंग होल्ड बांदून येयलेले आहा बट वी डोंट नो वेदर दोज थिंग्स आर ट्रूथ ऑर वॉट इट इज ऑर मे बी द ट्रेडिशन ऑर मे बी द फॉल्स टिचींग येस ऑर नो पूण जेन्ना आमकां हें उतर आमच्या भितर वयतलें कितेंय तें आदलें आमची शिकवण आसूनी जावं कितेंय तें पयलींचें आसूनी जें उतराक सोर जायना बायबलाक सोर जायना ह्या उतरान जे जिवे आनी सोडसोडीत आनी जे शक्तिवंत आहा ह्या उतरान पदवी आहा जें कितें आमी ल्हानसान आयकत आयल्या तें बदलपाक ह्या स्वतान हांव सांगता म्हणून न्हय बिकॉज द वर्ड सेज सो समजता आमी ल्हानसान जायते आयकोन आयल्या आयकोंक ना तुमी स्टोरीज आमी जायत्यो स्टोरीज आयकल्या ल्हानसान हां तुमी आयकोंक ना ए आमी केन्ना आमी धाकटी आसतना आमकां म्हणटाले भायर जेवण खावपाचें ना जेवणार कोण बसतलो येवन तुमी आयकोंक ना हे भशेन सो म्हाज्या मनान कितलीं वर्सां तें आहलेलें हांव कितें करी जेवणाचो कुडको भायर उडयतालें पयलें तुमी केलां हे भशेन थोडीं आसतात अजुनूय करतात जेजू कितें म्हणटा हांव जावन आसा तो जिविताचो उंडो आनी जें कितें आमी खाता तें जावन आसा जेजूचें मांस अशें आमी खाता वय ना आनी जें कितें आमी पियेता तें जेजूचें रगत आयज जें सोत पूण आदीं म्हज्या तकलेन कितें घातलेलें आमकां कसलें चिंतना गायलेलीं की आदीं आमकां अशें शिकयलेलें की कितेंय खावचें पयलें भायर खावप ना रातचें खावप ना आनी कितें दनपारचें खावप ना आनी कितें असलें चिंतना हांव नका तुमकां सांगलें जाल्यार म्हाका असलें सगलें आहलेलें आनी एन दे टू से खावचे पयलें इल्लेशें भायर उडोवपाचें कित्याक कोण तेजेर बसता तो ती खातलो वचोन हां ते कोणेय जावं पूण असलें चिंतप आहलेलें येस नो सो आतां जेन्ना आमकां सोत गमोन येता सोत आमकां सुटका दिता असल्या सगल्या स्टोरिजांसान असले जे सुपरस्टिशन कितें असलें आमचें कितें मानप आहा तातूंतल्यान आमकां हें सोत सुटका दिता कित्याक आयज आमी जें कितें खाता आमी सोत मानता कितें हें जावन आसा जेजू तुज्या मांस आनी रगत वय ना इफ दीस इज द बॉडी एंड द ब्लड ऑफ जीजस कोण थिंगा सोयतान बसतलो येवन सांग पळया आर यू अंडरस्टँडींग सो हें तुमकां एग्जाम्पल दिला ओके आय डोंट वॉन्ट यू टू गो इन टू दॅट डीप थिंकींग ऑफ दोज थिंग्स ओके आय एम जस्ट गिवींग एन एग्जाम्पल आमी म्हणटा न्हू सोत सुटका दितेली सो म्हाका सुटका मेवल्या ह्या मॅटरान देर आर लॉट ऑफ थिंग्स म्हाका सुटका मेवल्या ह्या स्वतांतल्यान पूण हें जावन आसा एक धाकटुशें एग्जाम्पल जें म्हज्या जिवितान हांवें म्हाका यू नो आय गॉट सेट फ्री ओन्ली चिंतना आहलेलें उदक पासून पिवच्या पयलीं इल्लेशें भायर उडयतालें चिंतून कितें तें कोण यू नो कोण बाबा ओतमे आसत मेळे ओतमे आसतात ना म्हूण ना पूण ते मेळे ओतम्यांक आमच्या भितर येवपाक पदवीच ना कित्याक आमच्या भितर आहा तो कोण ग्रेटर इज द वन हू इज
इनसायड ऑफ मी, म्हजे भितर आसा तो कोंकणीन कशें म्हणलां वर्तो, म्हजे भितर आसा तो वर्तो. ग्रेटर इज द वन हू इज इनसायड ऑफ मी देन द वन हू इज इन दिस वर्ल्ड. सो इफ द ग्रेटर इज द वन who is inside of me, how can the one who is outside can enter inside of me when there is a Spirit of God inside of me? So when I came to know 1 Corinthians 3:16, the Spirit of God is dwelling inside of you. Your body is the temple of the Holy Spirit. ही कूड जावन आसा पवित्र आत्म्याचें मंदिर आनी बापाचो आत्मो तुज्या भितर वस्ती करता. बापाचो आत्मो तुज्या भितर रावता. पवित्र आत्मो तर म्हज्या भितर हा, सैतानाचो आत्मो म्हज्या भितर वयतलो. मागीर ही कसली चिंत नासलेली म्हाका. See, so when I came to know the word of God, when I came to know the word of God, and through that word of God I came to know the truth. You continue in my word. So through the word of God I came to know the truth, and this truth has set me free. हालेलुया. हे भाशेन आमकां जायते संवसाराचें ज्ञान आसतलें, संवसाराचें आमकां व्हडले व्हडले नॉलेजी आसतले, but those things, if it does not align with the word of God, we have to reject it. समजता? कित्याक आमी स्वतान वाडोंक जाय आनी हे स्वतान आमकां स्वतंत्र जावंक जाय. वय ना? सो जेन्ना आमी बायबल क्लासीक येता, तुमी बसता, इट्स नॉट डॅट फकत म्हाका बरेंपण जाय म्हणून बसचें. समजता? अ पर्सन मायट कम फॉर द टीचिंग, आय मीन फॉर द रिट्रीट. फॉर एक्झाम्पल आतां कोणी नवो मनीस येता, मे बी ही इज थिंकींग, ओ आय एम गोईंग थ्रू सम सिकनेस, सो लेट मी गो एंड हियर आउट द वर्ड ऑफ गॉड वेर आय विल बी healed, you know. Maybe somebody would come and lay their hands on me आनी म्हाका पेकोवणी जातली. आनी जातली, हांव म्हणटा जातली. कित्याक? Mark 16 कितें म्हणलां? The believers shall lay their hands on the sick and the sick shall recover. वय ना? पिडेवंतांचे जेन्ना भावार्थी हात दवरतलो, पिडेवंतां बरी जातली. सारकें? पिडेवंतां बरी जातली. सो एक मनीस येता आनी बसता आनी म्हणटा म्हाका पेकोवणी जाय म्हूण हांव आयलां, म्हाका हिलींग जाय म्हूण हांव आयलां, आनी तो बसला गोडेक. सो उतर आयकलें, सगळें जालें, आनी एंड ऑफ द रिट्रीट तो मनीस म्हणटा, कॅन यू प्रे फॉर मी? येस, वी कॅन प्रे फॉर यू. आनी आतां त्या मनशाचेर हात दवरलो आनी प्रे केलें आनी सांगलें, इन द नेम ऑफ जीसस, एनी सिकनेस, वॉट एवर द सिकनेस इज देर, आय कास्ट यू आउट इन द नेम ऑफ जीसस, गो एंड फॉल इन टू द सी एंड यू शॅल बी हील्ड इन द नेम ऑफ जीसस. रिसीव युअर हिलींग एंड यू रिसीव द हिलींग इन्स्टंटली. फॉर एक्झाम्पल, ओके, इमिडिएटली तुका हिलींग जालें. नाव दॅट पर्सन इज व्हेरी हॅपी. हिलींग जालें. येताना कितें चिंतून आयलोलो? तो मनीस येताना कितें चिंतून आयलोलो? पेकोवणी. वय ना? आतां आयलो, नो प्रॉब्लम. रेतीराक येता, जेजू कडेन सगळे मल्टिट्यूड वयताले. कित्याक? हां, पेकोवणेक न्हू. सारकें लूट करून आसलें न्हू. मल्टिट्यूड इज टू पुश हिम एंड प्रेस हिम ऑल द सायड्स. वाय इट वॉज? टू बी हिल्ड. येस, सगळ्यांनी ह्याटेन दुखोल्लो, त्याटेन दुखोल्लो आनी सामके चिकार लोक वयताले. कित्याक लागून? पेकोवणेक. सो जेजू कडेन वचप पेकोवणेक, नो प्रॉब्लम. वी हॅव टू गो टू हिम टू गेट हिल्ड बिकॉज ही हॅज हिल्ड अस. नो प्रॉब्लम. बट वॉट आय एम ट्रायंग टू से इज, आतां तो मनीस आयलो, हात दवरलो, पेकोवणी जाली, थँक यू जीजस, प्रेज यू जीजस. आतां तो मनीस कितें चिंता, हो म्हाका पेकोवणी जाय आसली, हांव आयलो, पेकोवणी मेवली, सो फुडल्या आयतारा म्हाका येवपाची? फुडल्या आयतारा म्हाका येवपाची गरज ना. म्हाका जाय आसलें, म्हाका मेवलें न्हू. येस ओ नो? म्हाका जाय आसलें, म्हाका मेवलें. पूण तुका जाय आसलें, तुका मेवलें. कशें? कोणाच्या भावार्थान? कोणाच्या भावार्थान तूं बरो जालो? कोणें त्या मनशाचेर हात दवरला पळय, तेज्या भावार्थान. आतां कितें म्हणलां? बिलिवर्स शॅल ले देयर हँड्स ऑन द सिक एंड द सिक शॅल रिकवर. वय ना? भावार्थी जेन्ना त्या पिडेवंताचेर हात दवरतलो, पिडेवंत बरो जातलो. वय, जेजून जेन्ना वचोन पेद्रूच्या सासूमांचेर हात दवरलो आनी जोराच्या आत्म्यांक धांवडायलो, कोणाच्या भावार्थान ती बरी जाली? जेजूच्या. वय ना? आतां जेन्ना हो मनीस रेतीराक आयलो, हात दवरलो आनी तो मनीस बरो जालो, कोणाच्या भावार्थान? कोणें हात दवरला पळय तेज्या भावार्थान. वय ना? तो पावर भायर सरलो. करेक्ट? आतां त्या मनशाच्या भावार्थान तो मनीस बरो जालो. आतां तो हिलींग जालें. आतां हांव येता, फुडल्या आयतारा म्हाका काजार आहा, फुडल्या आयतारा पार्टी आहा, फुडल्या आयतारा बड्डे आहा, कितें तरी ओडचोन आयली आनी आतां गरज ना. हिलींग मेवलें, गेलो. एक 2-4 वीक गेले, एक 5-4 म्हयने गेले. आतां तो मनीस पुत्तून सेम सिकनेसान जाकोल्ल्या सिकनेसान बरो ना जालो आनी आतां रेतीरूय ना त्या दिसांनी घोडेक. आतां तो मनीस कितें करतलो? येवपा सोदतलो, पूण आतां रेतीर ना, शिफ्ट जाला आनी खूंय पयस, एका वचपा जायना. आतां कितें करतलो? नाव ही इज वरीड, नाव ही इज क्लूलेस वॉट टू डू. येस ओ नो? आतां त्या मनशाक खबर ना कितें करचें. आतां तेजें मन खूंय आहा, कोणें हिलींग दिलेलें ताजेर. करेक्ट? करेक्ट न्हू? ओके. नाव आतां ह्या मनशान सपोज तर उतर आयकोपाक, बायबल क्लासीक वचपाक तर एवरी वीक कंटिन्यू केलेलें आनी तें हिलींग कशें जाता
कशें जालें हे तर सोजमोणी घेतलेली, हे उतराची तर सोजमोणी घेतलेली आनी ताका गमलेलें कसल्या पदवेन हेणेन म्हजेर हिलींग केलें, कसले स्क्रिप्चर घेतलो, कित्याक लागून घेतलो, कितें जेजून सांगलां. ह्यो बायबल क्लासीस तर एटेंड केल्यो जाल्यार त्या मनशाक सोजमोणी आसतले असले हिलींग कशें जालें. करेक्ट न्हू. आनी आतां तर 4 म्हयन्यांनी तो पोतून सीक पासून तर पडलो आनी ताका तर नॉलेज आहा हें हिलींग कशें जालें. नाव दीस पर्सन कॅन हील हिमसेल्फ बींग इन द हावस. येस ओ नो. सो आमकां उतराच्या जाणवायेची समजणेची गरज. हें उतर देवाचें कशे भाशेन काम करता, हाव दीस वर्ड इज वर्किंग. येस ओ नो. ताका लागून हे शीस जे डिसायपल जे शीस आसलेले जेजूचे, जेजून तांकां शिकयले आनी तांकां पदवी दिली. वसात तुमी देसांनी उतर परगट करात, पिडे वंतांक बरें करात, मेळे ओतमे लागलेल्यांचेर वयले मेळे ओतमे तुमी काडात. ही पदवी जेजून तांकां दिली. आयज तीच पदवी देवान तुका आनी म्हाकाय दिल्या. ह्या उतराचें तर गिन्यान त्या मनशाक तर आतां मेळ्ळें जाल्यार ताका त्या प्रिचराचेर जावं कोण मनशाचेर रावपाची गरज आहा आसतली आनी ना, because he himself can do it. That's why attending the Bible classes or studying the Word of God, attending the classes of, where we are learning the Word of God is very important. That's how we learn. Now even for me, if I would have not continued, I would have never known how the Word is working. जरी तर हांवें उतरान कंटिन्यू करूंक नासलें, म्हाका गमतलें आहलें उतर कशें चलता, म्हज्यान दुसऱ्यांक तरी शिकोवपाक जाता आहलेलें. जरी तर म्हाका प्रॅक्टीस करूंक ना, म्हज्यान दुसऱ्याक सांगूंक जाता जायना न्हू. आतां हें उतर कितें जियेता तसलें सोडसोडीत शक्तीवन ते ऑपरेटीव काम करता तें उतर. हें उतर, पूण ह्या उतराची तर म्हाका समजणी आसत. हें जिवें उतर, सोडसोडीत उतर, तेंच उतर आतां 4 म्हयन्यांनी पासून तर म्हजेर कसलें अदृश्ट आयलां. त्या अदृश्टान हें उतर उजार करपाक म्हाका समजणी आसतली. शिकोन आसतना एग्जाम दिवंक जातली. भुरगीं स्कॉलाक शिकोत ना आनी एग्जामीक बसो पास जातलीं. आमी तर शिकोत ना देवाचें उतर, आमकां एग्जाम दिवंक जातली. सैतान जेन्ना आमचेर कसलें अदृश्ट घालता तेन्ना जातलें ना. पूण आतां तर हो मनीस म्हजें हिलींग जालें ह्या आयतारा, आतां हांव सदांकाल वयतलो कित्याक म्हाका शिकोवंक जाय हें कशें जाता. आनी हो मनीस तर आयतारच्या आयतारा येता जाल्यार एवरी टायम बायबल क्लासीस एटेंड केल्यो आनी देवाच्या उतराची समजणी घेतलोली. आनी आतां 4 म्हयन्यांनी जरी तर सेम दुयेंस पोतून आयलां, ताका गमचें ना ही सैतानाची फोट आनी तो जेजूच्या नांवान म्हणचो ना. इन द नेम ऑफ जीसस आय कमांड यू लीव माय बॉडी रायट नाव. येस ओ नो. आतां इजी ना हें. जेजून कितें म्हणलां, स्पीक टू द माउंटन ऑर प्रे टू द माउंटन, से टू द माउंटन म्हणूंक ना. जेजून मार्क 11:24-23 whosoever believes in me shall say unto this mountain to be uprooted and go and fall into the sea. yes or no. खडप म्हणजे कितें, आमचेर येता तें अदृश्ट, आमचेर येता तें दुयेंस, आमचेर येता ती पिडा, आमचेर येता तो कोश्ट संकोश्ट आनी ते तुफान आमचेर येता, तें जावन आसा आमचें खडप. आनी देवान कितें म्हटलां, whosoever believes in me. आतां हें तर ह्या मनशान सोजमणी घेतली आनी तो मनीस म्हणटा वय म्हजी पेखवणी जाली खरी, आतां हांव सोत म्हणटा ह्या जेजूचेर, कोणेन म्हजी पेखवणी केल्या. समजता 10 जाण कोडकार आसले, जेजून तांकां बरें जालें म्हूण उतर दिवन वसा म्हणलेलें तुमी बरें जालें. वय वना 10 जाण 10 लेपर्स, 10 जाण कोडकार, तुमी जाणा ती खबर. 10 जाण कोडकार आसता, लेपर्स आसता पळय, लेप्रेसी जालोले. जेजू तांकां म्हणटा वसात तुमी बरें जालें. आनी वयता ते बरें जालें. पूण कितले आयले पोतून. आमी जावया तो एकलो आनी येवया स्वता काल जेजूची शिकोवंक, ताच्या उतरान वाडोंक. समजता. तुज्या घरा पासून तर तुमी बसून तर हें पुस्तक उगडटा आनी तुमी वाचता. इट मिन्स यू आर कंटिन्युईंग गेटिंग द नॉलेज ऑफ द वर्ड ऑफ गॉड. हालेलुया. आनी आमचो शिकोवणदार कोण, तो पवित्र आत्मो. पूण देवान मनशांक तयार केल्या हें उतर शिकोवपाक, हे उतरान फुडें सरपाक. ताका लागून जेजून कोणाक हिचून काडलेले, आपल्या शिसांक. वय वना. ताका लागून आमकां दुसऱ्या शिसांची आमकां गरज, दुसऱ्या उद्देशी देवान तांकां हिंचून काडल्या आमकां शिकोवपाक. वय वना. जेन्ना आमी शिकली, आमकां तो सिस्टम गमलो, देन वी कॅन कंटिन्यू इन द वर्ड ऑफ गॉड. येस ओ नो. समजलें. एकूच पाटी एटेंड केली आमकां समजणी येतली जातलें. वर्सांतल्यान एक पाटी गेली जातलें. एक जाणा जावंक जाय. सल्वेशन इज ओनली थ्रू जीसस क्रायस्ट. आमची सुटका, आमचें साल्वसांव फकत जेजू क्रिस्त जावन आसा, तें आमचें साल्वसांव. There is no other way. आमी खुंयसोरी वच, खुंयसोरी कितेंय कर, that is not going to save us. The only thing can save us is the sacrifice of Jesus, is the blood of Jesus. It's what he has done on the cross. फकत आमचे साल्वसांव, आमची सोडवण जाल्या जेजू क्रिस्ता उदेशी. That's it.
That is what the Bible says. There is no other way. आमी खुयसोरी किदेंय मागणें कर, खूंय वसा किदेंय मागा, पूण आमचें ध्यान मन तर जेजूक सोडून आनी कोणाचेर तर पडटा, that is not going to save us, because that is not what the Bible says. देवाचें उतर आमकां शिकयना खुंयसोरी तुमी वचोन माग आनी तें तुमकां साल्वोसांव दितलें. आमकां साल्वेशन हा फकत जेजू क्रिस्ता उदेशी, जे जेजून कितें केलां पळय तातूंत, आनी हांव म्हणना, द वर्ड इट सेल्फ सेज. कॅन वी गो Ephesians 2:8? Keep AMP only, okay? समजता कितें म्हणटा तें? Okay. See, for it is by grace, God's remarkable compassion and favor drawing you to Christ, that you have been saved. You have been saved, actually delivered from judgment and given eternal life. आमी कित्यान साल्वार जाल्या? जजमेंटान साल्वार जाल्या. जजमेंट कोंकणीन कितें म्हणटा? फर्मोण? फर्मोण न्हू? फर्मोणांतल्यान आमी साल्वार जाल्या. वी हॅव बीन सेव्ड. साल्वार जाल्या कित्यांतल्यान? फर्मोणांतल्यान. आयज आमी देवा कडेन मागतना कितें म्हणटा? फर्मोणांतल्यान आमकां साल्वार कोर म्हणटा आमी. केन्नाय कितें वायट घडलें आमकां फॉर्मोनांतली साल्वार कोर, पूण देव म्हणटा आमकां 2000 वर्सां पयलीं त्या फॉर्मोनांतल्यान साल्वार ऑलरेडी केल्या, पूण एंड गिवन इटर्नल लायफ. सासणीक जिवीत आमकां ही वील गीव ऑर इट इज गिवन? वॉट इज रिटन ओवर हियर? लुक एट द स्क्रिप्चर. इज इट गिवन ऑर इट ही वील गीव? गिवन. गिवन म्हणजे कितें? हेज्या फुडें दितलो. सो आमी मागता फॉर्मोनांतल्यान साल्वार कोर. सो आमी मागतना अशी कशी मागता तर म्हाका फॉर्मोनांतल्यान सुटका दी, साल्वार कोर. उज्यांतल्यान आमकां साल्वार कोर. आखट्यांतल्यान आमकां साल्वार कोर. एक्चुअली डिलिवर्ड, दॅट यू हॅव बीन सेव्ड. साल्वार जाल्या. कित्यांतल्यान साल्वार जाल्या? एमकोणाच्या? उज्यांतल्यान साल्वार जातेली और ऑलरेडी जाल्या. हां, निवारल्या ओ आमकां निवारतलो? एमकोणाच्या उज्यांतल्यान आमकां निवारतलो काय निवारली? जजमेंट एंड गिवन इटर्नल लायफ. वी आर एक्चुअली डिलिवर्ड. वी आर सेट फ्री. वी आर डिलिवर्ड फ्रॉम जजमेंट एंड गिवन इटर्नल लायफ थ्रू फेथ. हे कशें आतां? भावार्थान. कशें? भावार्थान. आमी भावार्थान स्वत मानता. भावार्थ म्हणजे कितें? दिसना तेजेर विश्वास करप म्हणजे भावार्थ. आतां एमकोणाच्या उज्यांतल्यान आमकां ताणें साल्वार केल्या, ऑलरेडी डिलिवर्ड अस फ्रॉम द जजमेंट अँड हॅज गिवन इटर्नल लायफ फॉर अस थ्रू फेथ. भावार्थान. ओके. फिजिकल एविडन्स हा ना. रिटन एविडन्स हा येस. दीस इज द बरयलेले आमकां पुरो बरयलेले एविडन्स आमकां की ह्या देवान आमकां एमकोणाच्या उज्यांतल्यान साल्वार केलें. तुमी म्हाका गोड नाका ना, तुमी उतर पळयात. यू नो वाय? I am not saying this. The word says this. Yes or no? You all can read this. Now, actually delivered from where? Delivered from where? Judgment and given eternal life through faith. या भावार्थान आमी स्वत मानता. Brother, you can see no screen? Oh, everybody can see the screen? Okay. Now, and this salvation, साल्वार जावप म्हणजे कितें? सेव्ड म्हणजे कितें आमकां? साल्वोसांव. समजता? Yeah. I was about to say. Praise God. Now, and this salvation is not of yourself, not through your own effort, but it is the undeserved gracious gift of God. Go down. Okay, keep it. Gracious gift of God. आता आमी जजमेंटांतल्यान साल्वार जाले आनी आमकां सासणीक जिवीत मेवला. इटर्नल लायफ म्हणजे कितें? सासणीक जिवीत. आतां आमकां सासणीक जिवीत हेजे फुडें मेवतलें मेल्या उपरांत. इटर्नल लायफ म्हणजे कितें? हां, सासणीक जिवीत. करेक्ट. हे सासणीक जिवीत आमकां केन्ना मेवता? आतां सोंकला आसतना. कशें तें? जेन्ना आमी जेजू क्रिस्ताक आमचो सोमी दोनी सोडवणदार म्हूण मानून घेता, तेद्याच वेळार आमचो नवो जोलोम जाता. जी आत्म्यान आमी मेलोली ती आत्म्यान आमी पोरत्यान जिवन जाता. अंडरस्टँडिंग? वी आर बॉर्न अगेन इन आवर स्पिरीट. दॅट्स वेर वी एक्सपिरियन्स दॅट इटर्नल लायफ रायट नाव ऑन दीस अर्थ. Hallelujah. So no matter what is happening outside, भायल्यान आमच्या जिवितान कितें जाता तें आमकां that should not affect us, but in our spirit we have already received that
इटर्नल लायफ वे वी आर एक्सपिरियन्सिंग नाव रायट नाव ऑन दीस अर्थ. आतां आमी एक्सपिरियन्स करता तें सासणीक जिवीत. वयव ना आतां गोडेक आमच्या जिवितान केन्नाय त्रास येता तेन्ना आमी दुखी जातात. येस, कित्याक दुखी जाता आमी? जेन्ना कोश्ट येता तेन्ना आमी दुखी जाता. कित्याक? कोण सांगूंक शकता? उदो सांगलेले आन्सर, सिंपल आन्सर आहा तेका. जेन्ना कोश्ट येता तेन्ना आमी दुखी जातात. सांगा पळोवया कित्याक? देवा उतर ना म्हूण. ओके, उतर गोडेक आहा, जाणा उतर जाणा, नॉलेज आहा. नॉलेज मिन्स उतराची खबर आहा, भावार्थ ना. ओके, जेन्ना म्हज्या जिवितान कोश्ट आयले आनी हांव जेन्ना सॅड जाता म्हणजे कितें, त्या कोश्टांक हांवें स्वत मानलां आनी ते कोश्ट हांवें स्विकारले. जरी तर हांव आतां कितें हेका दितां, हांव दितां, ओके, तेका दिसती पडटा. आतां हांव कितें दिता तें दिसती पडटा. लेट्स से कितें आहा म्हज्या हातीन, लेट्स से एपल इज देर, एपल, ओके, आय एम गिवींग हर, ऑफरिंग हर एपल, ओके, आय एम गिवींग हर, शी कॅन सी, करेक्ट. तेका दिसती पडटा, हांव तेका दितां आनी कितें दिता तें दिसती पडटा. आतां तें दिसती पडटा तें तेच्या तोंडान पावलें, ताणें खायलें, ताणें एक्सपिरियन्स केलें तें ना. कित्याक करूंक ना? हांवें दिवंक ना म्हूण? हांवें दिवंक ना म्हूण ताणें ताचो अणभव करूंक ना, काय ताणें घेवंक ना म्हूण ताका अणभव ना? घेवं ना म्हूण अणभव ना, करेक्ट. आर यू अंडरस्टँडींग दीस? ताणें घेवंक ना म्हूण ताका अणभव ना, ताका तें एक्सपिरियन्स जावंक ना. पूण डज दॅट मीन हांवें ताका दिवंक ना? दिलां. डज दॅट मीन शी कॅनॉट सी इट? शी कॅन सी. She can see, she knows what is coming towards me. Yes, what is really coming very near to me. But is that mean she has already experiencing that? No. Why no? Because she has not received it. Yes, if she receive it and she take it, जाल्यार कितें जाता, तेका अणभव जाता आनी तेका तें लागोन येता. आतां समजणी घेयात, ओके. आतां तेका हांव दितां पूण तें घेना. कोश्ट म्हज्या जिवितान म्हाका दिसती पडटा, करेक्ट, दिसती पडटा. But as long as I remain focused on Jesus, I cannot experience that bad feeling of that. Understanding? पूण हांव दुखी केन्ना जाता, जें म्हाका कितें पळय येता म्हजेर आड, तें जेन्ना हांव घेतां, स्विकारतां. स्विकारप म्हणजे कितें? तें स्वत मानप. म्हजेर कोश्ट आयल्या, कोणाक कितें सांगलें म्हजेर कोश्ट आयल्या, सायबा कोश्ट आयल्या. कोश्ट तुजेर तुटोन पडोंक ना अनलेस तूं तें घेयना. समजता? जेन्ना तें हांवें यू आर गेटिंग इट वॉट आय एम ट्रायंग टू से? Are you understanding this? ये example पळय, फ्रूट लागीं पावले, ओके, let's say I am giving this to her, okay, it's very near to her. Can she experience this? The feel of this, touch of this, can she experience? Can she say, oh, म्हाका म्हज्या हातीन आयपॅड येयलो आनी हांवें एक्सपिरियन्स केलो, वंडरफूल एक्सपिरियन्स, आनी कितें ताका कितें अणभव जातलो? ना. पूण ताच्यान म्हणून येता म्हाका मेळोंकूच ना. ना, कित्याक हांव दितां न्हू, हांव दितां. बट आतां तें घे, आतां घे, वेट पयलो, एक्सपिरियन्स केलें, आतां ताच्यान म्हणून येता, वय हांवें एक्सपिरियन्स केला, हांवें दवरला हातीन, वय. कित्याक लागून? कित्याक ताणें तो घेतलो. जरी तर हांव अशेंच घेवन हांवें तें घेना, ताच्यान म्हणून येता म्हाका म्हज्या हातीन आयपॅड येयलो, जावं कितें जोड आहा, हो आहा, तसो आहा, आनी बरें आहा, इट्स नायस टू यूज, अशें ताच्यान कितें एक्सपिरियन्स करूंक जाता? ना, कित्याक ताणें घेवंक ना. वयव ना? कोश्ट जेन्ना आमच्या जिवितान येता, आमकां दिसती पडटात आमचें कॉमेस. त्रास आयले, कोश्ट आयले, हें आयलें, तें आयलें. कित्याक लागून? कित्याक तें आमी स्विकारले, आमी तें आपणायले. आर यू फॉलोईंग दीस? आमी तें आपणायले. सो कोश्ट येतले आनी आमचे सरावंडींग नाचोन आमकां दाखयतले, पळय हे त्रास आहा, ते त्रास आहा, हें प्रॉब्लम आहा, तें प्रॉब्लम आहा, भुरगीं सीक आहा, माय पाय सीक आहा, घरान पयशांचे प्रॉब्लम आहा, हें आहा, तें हें सगळें आमकां दिसती पडटलें. पूण केन्ना म्हजेर तुटोन पडटलें? जेन्ना हांव म्हणटलें, वय म्हजेर आयलां, वय म्हजेर परिस्थिती आयल्या, वय म्हज्या घरान प्रॉब्लम जाला, वय म्हजी भुरगीं सारकी ना, वय म्हजे घोव सारको ना, वय म्हजी बायल सारकी ना. जेन्ना हांव तोंडान उचारतलें तेन्ना तें हांवें सगलें स्विकारलें. समजता? आनी तेन्ना स्विकारल्या उपरांत कितें जाता? तुवें तें स्वत मानलां आनी तें स्वत मानप तुका दुखी करता. समजलें? सो कोश्ट येता म्हूण हांव दुखी जायना. कोश्ट जेन्ना हांव स्विकारतां तेन्ना हांव दुखी जाता. समजता? सो आतां आमी समजुणी घेवंक जाय, कोश्ट पासून तर आयले, म्हजें ध्यान मन त्या खुर्सार आहा, ते जेजूचेर आहा, ताच्या पुनर्जीवनपणाचेर आहा. हे कोश्ट म्हाका लागना.
समजता कित्याक ह्या उतरान पदवी हा हे कोश्ट तुज्या हा पळय ते संतोषान बदलपाक समजता तेका लागून जेजू आमच्या जिवितान आयलो तेका लागून जेजू म्हणटा तुका दुसरो पिडापीड दिता दुसरे कोश्ट दिता म्हूण तूं दुखी जायनाका म्हज्या नांवान तुका जायते पिडापीड सोंसची पडटली आनी हें कारण जावंक जाय तुज्या संतोषाचें हे कारण जावंक जाय तुज्या संतोषाचें सो जेजू म्हणटा जेन्ना तुजेर कोश्ट येता अदृश्ट येता त्रास येता तूं त्या त्रासान संतोष भरीत जा आनी जेन्ना त्या कोश्टांनी तूं संतोष भरीत जाता तेन्ना की नदर तुजी थीर जेजूचेर थिरायलेली आहा म्हूण तुका गमन येता समजता आर यू अंडरस्टँडींग सो कसलेय ते कोश्ट जावं न्ही तेका लागून आमी हेचे पयला शेड्रक मिशक अबेदनेगो आय ऑलवेज टेक दीस एग्जाम्पल कित्याक लागून हांव म्हणटा उजो तांकां दिश्टी पडटा आखटें तांकां दिश्टी पडटा ते कितें म्हणटा ते फर्न म्हणटा उज्याचें वॉट यू कॉल दॅट फर्नस दिश्टी पडटा आनी तो म्हणटा तूं तर म्हाका आतां बाव जायना तुका घालता उज्यान आतां तो उजो दिश्टी पडटा तांकां एकूच ऑप्शन आहा एक तर मरपाचें नाल्यार जीव साल्वार करपाचो करेक्ट पूण ते कितें हिंचून काडटा मेल्यार आमकां तितून घायल्यार पासून कोता येता पूण आमी तुका बावगोना तुका आमी नमस्कार करिना कित्याक तेंचें ध्यान मन खंय आहा त्या देवाचेर जीव ह्या देवाचेर जे देवा सांगता तांचो करार आहा आयज आमचो करार आहा जेजूच्या रोगता उदेशी जेजू सोवे वय ना आयज नव्यान करार बांदला जेजून आमच्या सोवे आपल्या रोगतान येसो न्हू आयज आमचो जेजू सोवे नवो करार जालोलो आहा तो करार जावन आसा कसलो जेजूच्या आमोलीक रोगताचो ते कुर्साचेर ताणें वारोयला पळय तो आनी त्या रोगता उदेशी आमी तेज्या करारान बांदलोली आहा जी कोण क्रिस्ताक स्वत मानता आनी स्विकारला सोमी दोनी सोडवंडार म्हूण मानून घेतला पळय तांकां हालेलुया थँक यू जीजस सो जेन्ना आतां करार तुजो जेजू सोवे तर संबंदान आहा जे भाशेन हे तेग जाण जे हिब्रू आसलोले जिव्या देवाचेर आमचो करार आहा सो आमकां उज्यान घायले पासून तर जाल्यार आमी तुका बावगोना सो कसलेय प्रॉब्लम पासून तर आयले आमी सदांच जाणा जावंक जाय आमचो करार जेजू सोवे बांदलेलो आहा कोणाच्यानूच आमकां कसल्याच कोश्टान मरणान त्रासान दुयेसान पिडेन आमकां आमच्या जिव्या देवा सोरशिल्ली आमकां पयस करपाक जायना कित्याक त्या करारान आमी बांदलोली आहा आयज हांवें प्रश्न केलेलो आमी कितलीं जाणां त्रास येयल्या उपरांत दुखी जाता कित्याक जाता कित्याक त्या त्रासांक हांवें स्वत मानलां आमचें स्वत मानप कित्याचेर जावंक जाय वेर वी हॅव टू बी बिलिवींग इन वॉट गॉड सेड दोज हू बिलीव इन द प्रॉब्लम ऑर बिलीव इन माय सन जीसस क्रायस्ट John 3:16 what God said those who believe in their problems or in my son Jesus Christ कितें सांगला John 3:16 जो कोण म्हज्या पुताचेर स्वत मानता काय जो कोण तांच्या कोश्टांचेर स्वत मानता आनी आमी कित्याचेर स्वत मानता दिसांनी रात म्हाका शुगर प्रॉब्लम हा म्हाका प्रेशर हा म्हजें हें रिपोर्ट सांगला म्हजो तो रिपोर्ट सांगला म्हाका हें सांगलां म्हाका तें सांगलां कितें उलयतात आमी दिसांनी रात जे संवसारान कितें सांगलां उतर कितें सांगता जेजून कितें केलां वय ना सो आयज आमी जे हे साल्वोसां हे साल्वेशन पळय आमी जें म्हणटा हें साल्वेशन जावन आसा आख्खें आमकां एक पॅकेज ह्या पॅकेजीन कितें कितें आहा सासणीक जिवीत पेकोवणी सुटका सोयतानाच्या सोपक्यांतल्यान सुटका सगळें कितें पळय बरेंपण आहा आमचे फायनान्शियल ब्रेक थ्रू कित्यान आहा ह्या साल्वेशनान वो साल्वेशन बेश्ट साल्वोस हांवूच न्हू ह्या साल्वोसा एक बॉल दवरया तेज्या भितर हें सगळें पॅकेज आहा समजता गिफ्ट हॅम्पर कहो येता आमकां हॅम्पर एकूच येतलो पूण कितें आहा भितर चिप्स आहा बिस्किट्स आहा चॉकलेट्स आहा येसो न्हू नट्स आहा कितें कितें आहा येसो न्हू पूण बांदून काडला एक हॅम्पर सो तूं हाडटना बास्केट कसलें घेवन येता एक हॅम्पर आहा कितें जायतें ते भशेन हो एक हॅम्पर कहो आमकां साल्वेशन पूण ताच्या भितर आमकां सगलें आतां ह्या सिजनाक गिफ्ट टायम न्हू जायते हॅम्पर्स येतले अंडर द ट्री विथ द बॉक्सीस रॅप्ड विथ द रिबन्स येसो न्हू तुमकां करिना तुमी I'm not encouraging anyone to do, I'm just saying, praise God. So आता आमकां हॅम्पराचो टायम आतां आमकां हॅम्पर म्हणजे कितें तातूंत सगळें येता वय ना सो हो साल्वेशन जावन आसा एक आमकां देवाचो एक गिफ्ट हॅम्पर त्या हॅम्परान सगळें आमची पेकोवणी आमची सुटका आमचें बरेंपण कितें पळय देवाचें आहा तितलें ह्या साल्वोसावान भितर आहा समजता आतां इट्स नॉट युअर सेल्फ आतां हें जें हॅम्पर आमी आतां ओके लेट्स व्हडली एग्जाम्पल घेवया तुमकां जेन्ना हॅम्पर मेवता आर यू ऑल पेयींग फॉर दॅट
हॅम्पर कोण तरी फारीक कोता तुमकां हॅम्पर मेवला तेन्ना दितात आमी कितें कांय ना फ्री रायट फुकट फुक्याचे देडे येस ओ नो हॅम्पर कितें आमकां फ्री फुकट इन द सेम वे हे साल्वासांव जें आमकां मेवलां आमकां फुकट आमकां फ्री फ्री गिफ्ट गिफ्ट म्हणजे कितें फ्री आमी कांय फारीक कोन्ना पूण तो गिफ्ट पळय कोण घेतला वचोन हॅम्पर ताकाय फ्री मेवला ताका फ्री मेवता खंयचें शॉप फ्री दितलें ताका हॅम्पर कोण दिवचो ना सो फ्री कांय मेवना पूण आमकां फ्री मेवला इन द सेम वे जे हॅम्पर हे साल्वासांवाचें जें आमकां मेवलां हेजें फारीकपण कोणेन केलां जेजून केलां त्या खुर्सार समजता जेजून त्या खुर्सार आपणेन सो इट्स नॉट ऑफ युअर सेल्फ इट्स नॉट ऑफ युअर सेल्फ हें आमचें फारीकपणाचें कांय ना फारीकपण कोणें केलां जेजून केलां सो नॉट थ्रू युअर ओन एफर्ट It's not through your own effort. It's not of yourself. It is a gift of God. But it is the undeserved, gracious gift of God. And that is grace. Undeserved and gracious gift of God. That is grace. That's why in the beginning it says, you are saved by grace through faith. Hallelujah. Grace is what God is giving. And faith is your response where you are taking it. समजता? So आमचे साल्वासांव कशें जालां? देवाचे कृपेन कृपा म्हणजे कितें ताचो फावोर आमचेर कृपा म्हणजे कितें देवाचो फावोर आमचेर इतलें समजणी येता तुमकां कितें गमना प्लीज विचारात समजता सो जायते पाटी ओके आतां तुमकां समजतलें ओके लेट मी पुट इट इन दीस वे जायते पावटी आमकां तर कितें जायें जाल्यार आमी खंय शॉपार वेतात वय ना शॉपार वेतात न्हू आनी आमकां कितें जाय तें मागता आनी फारीक कोत्ता करिना सो कितें हांव कितें म्हाका कितें जाय तें आमी फारीक करून घेवन येता करेक्ट आतां जेन्ना आमकां हिलींग जाय आमकां पेकोवणी जाय आमकां बरेंपण जाय जाल्यार आमी देवाक कशें म्हणटा फारीकपण कोत्ता तुमी सांगा तुमचें एक्सपिरियन्स देवाक कितें म्हणटा आमी जर आतां तुमकां कसली गरज आसा देवा कडल्यान आमी कशें मागता दी म्हणटात मागीर आनी कितें आनी कंडिशन्स कितें घालतात येस ब्रदर सांग न्हू तुजी खोशी हा जाल्यार दी म्हणटा ओके आनी कशें म्हणटात आमी तो एक ब्रदर म्हणटा तूं तर हें म्हाका दिता जाल्यार हांव तुका हें दिता तें दिता हांव अशें कोत्ता तशें कोत्ता वय ना आमी दिवंक सोदतात देवाक कितें मागतना दर पेकोवणी मागता आसतना करेक्ट न्हू पेकोवणी मागता आसतना आमी कितें म्हणटा तूं बरें कर तुका मागीर हांव कितें दिता कितें तरी दिता कितेंय जावं एक कसलो आयटम जावं बट वी वील गिव सो आमी कितें म्हणटा हांव दिता तूं म्हाका दी करेक्ट न्हू सल्वेशन कितें नॉट योर ओन एफर्ट नॉट योर वर्क्स इट इज वॉट इट्स अ गिफ्ट ऑफ गॉड आतां एग्जाम्पल कसलें घेतलेलें हिलिंगाचें पेकोवणेचें सल्वेशनान कितें आहा भितर हांवें जाल्यार हो गिफ्ट हॅम्पर म्हणून सगलें आहा पेकोवणी आहा वो ना बाय द वुंड्स ऑफ जीजस वी आर हिल्ड येस खंय आहा ती सल्वेशनान साल्वासांवान आहा सो सल्वेशन कितें जावन आसा देवाचें देणें देवाचो गिफ्ट आमकां वो गिफ्ट जावन आसा सल्वेशन ह्या सल्वेशनान कितें आहा भितर पेकोवणी सुटका वय ना डेलिव्हरन्स म्हणटा न्हू ब्रेक थ्रू आहा फायनान्शियल ब्रेक थ्रू आहा सगलें आहा कितें देवाचें तितलें हातून भितर आहा पेकोवणी कोणाची सोयतान आमकां पेकोवणी दिता कोण दिता देव दिता दितलो काय दिली 2000 वर्सां पयलीं 1 Peter 2:24 येस ओ नो एंड इन Proverbs 4:20, 21, 22 कितें म्हणटा द वर्ड ऑफ गॉड इज हिलिंग टू आ फ्लॅश देवाचें उतर जावन आसा आमचे कुडीक भलायकी पेकोवणी करेक्ट न्हू सो देव आमकां पेकोवणी दिता आपल्या उतरा प्रमाणे येस तें आतां उतर खंय आहा पुस्तकान आहा उतर जावन आसा जेजू म्हणलां आमी आतां तें सगलें कित्यान आहा ह्या साल्वासांवान आहा आतां ह्या साल्वासांवान तें आहा खरें पूण सल्वेशन इज नॉट ऑफ युअर सेल्फ सो वेन आय से गॉड यू गिव मी हिलिंग आय गिव यू दीस हाव दीस वील वर्क आर यू फॉलोईंग दीस समजता आमी तर म्हणटा तूं म्हाका पेकोवणी दी हांव तुका अमकें दिता करेक्ट
Yes or no? Anga kire mulla, it's not of yourself, not through your own effort. Some other translation said your own works. It's not your works. It's not your sacrifice. It's only you believe that you are already healed by the wounds of Jesus. What is the will of the Father? The will of the Father for us is to believe in His Son, Jesus Christ. And the reward of that believing is, the one who believes shall not perish, but shall have everlasting life or eternal life. Hallelujah. The will of the Father for you and me is to believe in His Son, Jesus Christ, what He has done for us, that we are saved by the grace of God through faith. Hallelujah. Are you following this? Now, but it is the undeserved gracious gift of God. Go to the 9th verse. Now, 9th verse is very clear. Now, not as a result of your works. So I cannot work to get my healing. I cannot work to get my deliverance. I cannot work to get my financial breakthrough. I cannot work for any of the good thing of the God that I would get it by me doing something. It is a complete, clear gift, the gracious, the undeserved gift of God for you and me. And the will of the Father is for you and me to believe in His Son, Jesus Christ. So when you believe, whatever is His is already yours. Because when you believe in Jesus Christ, your spirit, God's spirit becomes one. You become the hair of God, of all the things. Na hair munche kide, daiji munta no ami. दायजी म्हणटा न्हू कितें म्हणटा तें दायज तुज्या पुर्वजांचें जें कितें आसता तें भुरग्यांक मेवता मागीर वय ना जाणटीं कोण सगलीं आहा तीं एल्डरली कोण आहा तीं ग्रँड पेरंट्स सगलीं गेल्या उपरांत कोणाक मेवता नातू आसा जाल्यार नातवाक मेवता येसो न्हू हें कॅरी फॉवर्ड जाता ते भाशेन जें कितें सगलें देवाचें कितें आहा तें जेजू उदेशी सगलें तुका आनी म्हाका फावो जाला पूण केन्ना मेवता वेन यू बिलीव इन हीम एंड वेन यू एक्सेप्ट हीम एज योर लॉर्ड गॉड एंड Savior. Now, not as a result of your works, nor your attempts to keep the law. Law म्हणजे कितें कायदो समजता लॉ म्हणजे कितें कायदो जो कायदो पाळपाचो आसता जे 10 मानामे दिलोले सुरवातेक वयव ना ते पाळल्या उपरांत आमकां कितें दिसतालें आमी देवाक मानवलेली जातली वयव ना जे 10 मानामेच आमकां दिलेले मोजेसा उद्देशी ते पाळीत जाल्यार आमकां कितें दिसतालें आमी देवाक मानवलेली जातली पूण हांगा कितें म्हणटा नॉट एज अ रिजल्ट ऑफ युअर वर्क्स. Salvation is not when you do something. Salvation is not when you sacrifice something. Salvation is not when you do your work. When you say, oh, I do this, that's why I got it. जेन्ना आमी म्हणटा न्हू जायते फाटी oh, हांवें तशें केलां म्हूण हें म्हाका जावन आयलां म्हणना oh, हांवें केलेलें म्हूण जालां. It's all about believing. Even when I lay my hands on the sick and if I see the healing took place, I could never say, आमी केन्ना म्हणूंक जायना हांवें हात दवरला म्हूण जालां. Your statement आमचो आसपाक जायना हांवें हात दवरला हांवें उतर दिलां. It's all about believing. The only reason I can go and lay my hand on the sick is only reason because I believe that believers lay their hands on the sick and the sick shall recover. The root foundation कितें हात दवरपाचो believing. It's not because I laid that's why happened. No. It's not because I went and gave the word, that's why they got to know the truth. No. I believed in the word of God. I believe that the word has the power to set people free. That's why believing leads me to other person to go and give the word. And that's why they are set free because of the word, not because I went and I gave. God, I am only the vessel where God is filling me with His word and doing all of His work through me. Understanding many times आमकां अशें दिसता हांवें उतर दिलें न्हू म्हणून जालें आमी हात दवरलो म्हणून जालें आमी शिकोवन दिली म्हूण जालें. It's only God can do this through you when you allow. The more we will keep ourselves humble to the Lord, the more He will exalt us. Hallelujah. जायते फावटी आमकां अशें चिंतना येता हांवें दिलें म्हूण जालें हांवें हात दवरलो म्हूण जालें हांवें वचून प्रे केलें म्हूण जालें आमी प्रे इन टंग्स केलें म्हूण जालें. हें कित्याक जाता when you believe you end up in doing these things. Yes or no? So foundation and the root cause is what? Believing. The root कितें हेजो सोत मानपाचो. जेजू कितें म्हणटा if you believe all things are possible to you. Yes or no? Let it be unto you according to your faith. Yes or no? तो भावार्थान जे मनीस आयले तो म्हणटा तुज्या भावार्था प्रमाणे तुका जावन दिवून दी. भावार्थ कितें दिसना तेजेर सोत मानपाचें. Hallelujah. Now, not as a result of your work, nor your attempts to keep the law, so that no one will be able to boast or take credit in any way for his salvation.
Did you see this? हे पळयलां? So that no one will be able to boast. Boast म्हणजे घमंड करपाक, गोर्फ करपाक, or take credit. आमी क्रेडिट घेता समटायम्स. हांवें आत दवरला म्हूण जालें, हांवें वचोन सांगलें म्हूण जालें, आमी तेंगेर गेलोली प्रे करूंक म्हणून जालें. It is God who took you there. It is God who lead you there. हें सगळें देव कोत्ता आमच्या उद्देशी. जितली आमी खालती रावतली, नो वेर यू कॅन हॅव बोस्ट. आमकां बोस्ट करूंकूच जाय ते खुर्सान आमी करचो, ते जेजून आमी करचो. आमकां घमंड करूंक जाय. आमी कित्यान घमंड करचो? पावलो कितें म्हणटा? आपूण घमंड करता म्हणटा त्या खुर्सान, त्या सॅक्रिफिसान जेजून केलां पळय ताजेर. आनी जें आपल्याचें गिन्यान आहा, सगळें नॉलेज आहा, आपूण म्हणटा ती एक गार्बेज कशी चिंता म्हणटा जेजूच्या नितिवंता प्रमाणे, नितिवंता फुडें जेजूच्या. हालेलुया. Thank you, Jesus. So that no one will be able to boast or take credit in any way for his salvation. जे साल्वोसावन जे कंप्लीट आमी हॅम्पर म्हणटा, पॅकेज म्हणटा, हें आमकां आमच्या कोरण्या उद्देशी फावो जावंक ना. ही दर एका क्रिस्ती बाबा भयणांक आमकां ही सोजमणी आसपाक जाय. हें जावन आसा आमची बुनयाद. आमी कशी साल्वार जाल्या पळय ती. पेकोणी जाय म्हणून न्हू, सुटका जाय म्हणून न्हू, जॉब बरो जावो म्हणून न्हू, काम जाय म्हणून न्हू, फायनान्शियल ब्रेक थ्रू जाय म्हणून न्हू. वेन वी अंडरस्टँड दीस हाव वी आर सेव्ड, एवरीथींग कम्स इन अ पॅकेज फॉर यू. बट वी नीड टू अंडरस्टँड द फाउंडेशन ऑफ दीस, how we are saved. Yes, once upon a time I was a sinner. Yes, once upon a time I was unrighteous, I was ungodly. कितें नाका देवाक पळय तितलें आमी कोत्तालीं. कित्याक? त्या पातकी सोयंबाक लागून. समजता? त्या पातकी सोयंबाक लागून आमी सगळे वायट जिवी जियेतालीं. तशें आमकां देवाचें उतर सांगता. आमच्या भितर पयलो कितें आसलेलो? आदामाचो स्वभाव कसलो तो? ते फळ केल्या उपरांत sin nature. वयवो ना? कसलो स्वभाव आसलेलो आमचो पयलो? आदामा सवे आमचो स्वभाव कसलो आसलेलो? आदामान देवाची आज्ञा मोडलेली तें तुमी जाणा? कसली ती आज्ञा? फळ खानाका म्हणलेलें, मागीर तें खाल्लें, मागीर कितें जालें? पातोक जालें. वयवो ना? पातोक जालें म्हणजे कसलो सोयम भितर सरलो? पातकी सोयम भितर सरलो न्हू. पातोक जालें म्हणजे कितें? पातकी सोयम भितर सरलो. पातोक जावच्या पयलीं कसलो सोयम आसलो तेंचो? देवा सारकेलो. देवान तांकां कोणा सारकेली केलेली? आपल्या सारकिली. सो सोयम कोणाचो आसलो भितर? देवाचो. करेक्ट न्हू? पातोक जाल्या उपरांत कितें जालें? पातकाचो सोयम. पातकाचो सोयम जाल्या उपरांत कोरणी कसली जातेली? पातोक जाल्या उपरांत कितें जालें? पातक्याच्यो कोरण्यो जातल्यो. वयवो ना? आतां पातक्याच्यो कोरण्यो आमच्यो बंद करपाक आमच्या वस्तुंगी आमकां जातलें? एक उदाहरण घेवया. एका हेजें उदाहरण घेवया. ओके, लेट्स से आमी दुकराचें उदाहरण घेवया. कसल्या सोयंबाचो तो? बऱ्या जाग्यार रावपाचो काय चिखलान रावपाचो? चिखलान रावपाचो. तेचो नेचर कसलो? रेब्यान रावपाचो. वयवो ना? खूंय आतां ताका तुमी बरो हाडलो, न्हावयलो, धुवयलो आनी सारको व्हरोन सोफार बसयलो. आयको वयतलो न्हू? देर ओपन दिसती पडलें आनी रेबो आहा. खीं येतलो तो चिंतूंक पडटलो, म्हाका बरो न्हावयला, पावडर घातला, शॅम्पू कंडिशनर सगळें केलां, सो आतां हांव वचना आयज अशें म्हणटलो. देर ओपन दिसती पडल्या पुरो आनी रेबो आहा भायर. खीं येतलो? चिखलान येतलो. वयवो ना? कित्याक वयता तो चिखलान? कसलो सोयम? चिखलाचो. वयवो ना? आतां आमी जेन्ना पातकी सोयंबाची आसलोली तेन्ना आमचो सोयम कसलो? पातकाचो. सो कितलें पासून म्हजें मन चिंता, फाल्यां सावन हांव अशें करचें ना, फाल्यां सावन हांव पियोवचो ना, परवा सावन हांव स्मोक करचो ना, आनी कितें करचो ना, आनी भायर भोंवचो ना, लेट रातचो भायर रावचो ना, मामींक त्रास करचो ना, म्हज्या भुरग्यांक त्रास करचो ना. वयवो ना? वायट मेळ्ळी उतरां आमी उलोवचें ना. चिंतात आमी, चिंतात. पूण करपा जातलें? एक दीस केलें, दुसऱ्या दिसा मेन हे तरी सगल्यो भायल्यो करुण्यो. मेन आमचें पातक कसलें? भितर राग धरून रावपाचें. रावतात तुमी कोण? रावतालें पयलें हर्ट फिलींग घेवन. समजता? कोणें कितें म्हणलें तेजें घेवन बसलें, आनी कोणें म्हणलें तेजें घेवन बसलें, आनी तें मागीर भितर कितें जाता म्हणलेलें हांवें सुरवातेक? एक कोटा जाता, एक स्ट्रॉंग होल्ड जाता. वयवो ना? आनी जेन्ना तो मनीस, आनी म्हजें प्रेयर कशें आसलेलें आदी जाणा, हांव म्हणटालें जेजू तूं म्हणटाय न्हू तुज्या दुस्मानांक बोगसूंक जाय, आनी आमच्या बापान आमकां आहा न्हू, तूं म्हाका बोगस जशें हांव म्हज्या दुस्मानांक बोगशिता तशी म्हजी पातकां बोगस. वयवो ना? सो ही लायन म्हाका सदां उगडास येतालें. आनी वेन समबडी यूज टू हर्ट मी, नो वॉट आय यूज टू से? ओके, इफ आय डोंट फॉरगिव दॅट पर्सन, सी इट वॉज अ लॉ मायंडसेट. कायद्याचें मन आहलें. हांव कितें चिंतालें, जरी तर हांव तर बोगशिना, देव म्हाका बोगसूचो ना, फॉर दॅट रिजन आय हॅव टू फॉरगिव. अंडरस्टँडींग? नॉट बिकॉज ऑफ द लव ऑफ गॉड.
हांव कितें चिंतालें, हांव तर बोगशिना जाल्यार देव म्हाका बोगसूचो ना. करेक्ट? फॉर थिंकींग ऑफ दॅट आय हॅज टू से, okay, I forgive that person, but God makes sure that I never see that person in my life. Is this forgiveness? I used to make sure, I said, Lord, I am ready to forgive because of you, but you make sure that I would never see that person's face in my life again. And I would never like to talk to that person anymore. Can I say this is forgiveness now? According to my mind, yes, I have forgiven, but I don't want to see that person anymore. आता जेजून तर आमकां म्हणलेलें, ओ तुमकां बक्षिता पूण हांव तुजें तोंड पळोवंक आमकां आनीक नाका, आपणाक आनीक नाका. हे भाशेन जेजून आमकां केलां काय? हां, जेजून आमकां अशें केलां काय? ना. देवान आमचो अनकंडिशनली मोग केला. मीठ मेर नासलेलो, शीम मेर नासलेलो आमचो जेजून मोग केला. आनी जेजून आमकां आज्ञा दिल्या. पेद्रून म्हणलें, कितले पाटी बोगसूचें तर? हां, आनी आमी कितले पाटी? 7 पाटी तरी बोगशितात काय? बक्षितात आमी? ना, जायना आमकां. कित्याक? आमी देवाची, कॅन यू गो टू द 8th verse इन द बिगिनींग? आमकां कित्याक जायना जाणा? आमकां कितें समजोंक ना हिंगासर. तेका लागून Ephesians chapter 2 verse 8, 9, 10 very, very important for a believer to know in depth with a revelation. Ephesians chapter 2 verse, full chapter you can say, but 8, 9, 10 आमकां भावार्थ्यांक न्हू त्याची सारकी भितरली आमकां प्रकाशनी जाय. डीप रेवलेशन आमकां तेजेर जाय. फॉर इट इज बाय ग्रेस, God's remarkable compassion, for it is by grace that you have been saved. आमी साल्वार जाल्यार देवाचे कृपेन. ही कृपा जेन्ना आमकां समजत येली तेन्ना आमकां कोणाक बोगसूंक जायना तें पासून करपाक आमकां एक शक्ती आसतली, एक पदवी आसतली, एक आमचेर एक पावर आसतलो, एक शक्ती म्हणटा न्हू, शक्ती आसतली आमकां. आमकां हें कित्याक जायना? कित्याक आमी ही उतरां देवाची समजोंक ना आनी आमी हें कितें पळय देवाचें बरेंपण आहा, वी आर ट्रायंग टू अर्न दॅट. वी आर ट्रायंग टू अर्न दॅट. आमी तें इकतें घेवंक सोदता. इकतें घेवप म्हणजे कितें? इकतें म्हणजे कितें? पयशेच दिल्यार न्हय. इकतें म्हणजे कितें? हांव दिता, तूं म्हाका दी, ओ तूं म्हाका दी, मागीर हांव तुका दिता. आनी जेन्ना मागीर ते भशेन तो देवान आमकां दिलें, आमी कितें म्हणटा? आमी केलां म्हूण दिलां, हांवें सॅक्रिफायस दिला म्हूण हें जालां, ओ हांवें तें काम केलें म्हूण आयज हें अशें घडलें. समजोणी येता? हांगा कितें म्हणटा? इट्स नॉट युअर वर्क, इट्स नॉट ऑफ युअर सेल्फ, नॉट थ्रू युअर ओन एफर्ट. नो नो नो. Anything which is from God is a clear grace of God. Hallelujah. ही जावन आसा देवाची कृपा आमचेर. ह्या कृपे उदेशी आमकां जें बरेंपण देवाचें आहा हें आमकां मेवलां. समजता? आनी हें साल्वसांव जावन आसा देवाचें देणें, फुक्याचें देणें आमकां. ही कृपा देवाची. साल्वसांव म्हणजे देवाची कृपा उदेशी आमकां हें साल्वसांव फावो जालां. आमचे कोरणेन न्हय, पूण जेजून जें कितें केलां पळय तें कोरणेन. आयज दीस आनी रात आमकां कसलो नियाळ आसपाक जाय? कसलो नियाळ आसपाक जाय आमकां दीस आनी रात? आमी कितें चिंतूंक जाय दीस आनी रात? कशें बरें जातलें म्हज्या जिवितान? कशें म्हजें बिझनस सक्सेस जातलो? कशें म्हजें इन्क्रिमेंट जातलें? कशें म्हजी भलायकी बरी जातली? हें सगळें नियाळ करूंक जाय आमी जिवितान, वा नाका? वर्ड ऑफ गॉड कितें सांगता? आमी पळय कसले हुस्के काडटा पळय ते सगळे हुस्क्यांच्यो खोतींचें सोल्युशन हातून आहा. हुस्के कसले आमकां? साऊद बरी ना, यू आर हील्ड बाय द वुंड्स ऑफ जीसस. येस ओ नो? फायनान्शियली आमी सारके ना. इन कोरिंथियन बुक सेज आमकां ही बिकेम पुअर ऑन द क्रॉस सो दॅट ही कॅन मेक यू रिच. And he has supplied all your needs according to his riches and glory in Christ Jesus. Yes or no? And what is the command of God? Jesus himself is saying to us, whatsoever you ask to the Father in my name, he will give you. You ask in Jesus' name and he will provide you. He is a provider. Where he says, you seek the kingdom of God and his righteousness, and all the things will be added unto you, whatever you need. Because more than you, God knows your need, because he is a creator. Do you have children? Children? Little children? Do you know their need before even they ask? When they were small? When they were little kids to you, little children to you? Before even they ask, you know their need. Yes or no? In the same way, do you think your father doesn't know your need? And what is his command? You seek his kingdom. We need to seek his kingdom. That's what he's saying. You seek my kingdom and my righteousness. And all the things will be
added unto you. In what context it is said? Do not be anxious. Do not be worried about tomorrow, because tomorrow itself will take care of it. Why you are worried? Look at the birds in the sky who don't sow, they don't reap, they don't have anything, but yet your Father in heaven feeds them. Are you not much greater than those birds? Those fowls of the air? Yes or no? How much greater? Because we are made in His image and His likeness, not the birds. Hallelujah. So if God can take care of them even though they are not sowing and reaping, how much more He will take care of you? But for Him to take care of us, there are commands given. You seek His kingdom. Are we seeking His kingdom? Oh, there is a lot of time is there. I'm still young to seek His kingdom. When in my later age, I will go and join. Not now. I need to enjoy my life. Yes, I used to say that. A lot of things I said, but today you see where I am. Praise be to God. And I give glory to God the way He is using me. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. So now our mindset is what? Oh, it's too early for me to know the Word of God or to spend in the time in the Word of God. It's too early. I have a long life to go. Yes or no? अशें आमकां दिसता. Time हा, मागीर पळोवया. पूण देव कितें म्हणटा? Seek you first the kingdom of God. At the age of 12, Jesus was found in the temple. He was with the priest and all in the temple, who was talking to them with so wisdom. They were all amazed at the age of 12. Even Joseph in the Old Covenant, we see his life at the age of 17. God started to, work in his life. And we are saying there is still time. जायते टाइम हा आमकां देवाक टाइम दिवपाक. देवाक टाइम दिवपाक age doesn't matter. The moment you get to know the truth, you start soaking yourself in the Word of God. If we are touched by the Word of God. So it's not about the age. वर्सांचेर कांय ना तें. समजता? Now, आमचे साल्वसांव एक एकल्याचें. आमी ल्हानसान जेन्ना आमी ल्हानसान जेन्ना वाडटा, आमकां उतराची समजणी सुरवातेक आसता. ना न्हू, जल्मता तेन्ना आमी कसल्या स्वयंपाची जल्मता? आदामाचो स्वयं कसलो म्हणलेलो आमी? पातकाचो. ह्या पातकाच्या स्वयंपान जेन्ना आमी जल्मता, आमच्या माय पायकच्या कुसव्यांच्या जेन्ना आमी जल्मता, आमी कसल्या स्वयंपाची जल्मता? पातकाच्या. ह्या पातकाच्या स्वयंपान जेन्ना आमी आसता, बऱ्यो करुणी आमचे कडेन जातल्यो? ना. बऱ्यो करुण्यो केल्या बगर आमी नितीवन जातलीं? ना. नितीवन म्हणजे कितें? देवाचो स्वभाव. रायचियसनेस इज वॉट? गॉड्स नेचर, गॉड स्टँडर्ड. येस ओ नो? देवाचो स्वभाव, देवाचो स्टँडर्ड जावन आसा हें नितीवनपण. समजलें? सो हो नितीवनपणाची आमी जावपाक पातकी स्वयंपान आसतना आमकां जातलें? आमी कितलेंय मनान तर चिंतलें, ना आयज सावन बरें जिवीत जियेतलें, जावपाक ना. 5 मिनटांक maybe we can control. We can say like, okay, I will not open my mouth. No matter what they are saying to me, I will not say anything. But there comes a time, immediately you will burst out and you will speak all kinds of words from your mouth. केन्ना चिंतूंक नासलेलें आसतलें पासून त्या मनशान आयकतल्यान अशें आमचें रिएक्शन येतलें. कित्याक? आमी कितले आमच्या वस्तूंकी धर आमी तर आमकां बदलूंक सोदता, केन्नाच जावचें ना. आमकां जाय आमचें जिवीत बदलपाक देवाची कृपा. आमकां कितें जाय आमचें जिवीत बदलपाक? देवाची कृपा. जो पातकी सोयम आहा तो बदलोंक जाय देवाच्या सोयंबान. समजलें? जो पातकी सोयम आमचो पळय आसलो तो बदलोंक जाय देवाच्या सोयंबान. तो कसो बदलतलो? कसो बदलतलो? सांगा कसो बदलतलो? जेन्ना आमी स्वत. ओके, कॅन यू गो टू Corinthians 5:21? 5:21. Okay, go KJV. Okay, see 21. For he has made him to be sin for us. Now, for he had. कोण तो he? God. देव. Now, कित्याक हो देव म्हणटा आमी? He had made him to be sin for us. Now, who is this him? This is Jesus. Okay? Now, for he has made Jesus, God had made Jesus to be sin for whom? For whom? कोणाक लागून पातक जालो तो? आमकां लागून. आमी कसल्या स्वयंबाची आसली? पातकी स्वयंबाची. आतां तो आमकां लागून आपूण कितें जालो? पातकी जालो. Who knew no sin? पातकाची ताका वळख नासली. हो सारको ध्यान दिवन आयकोयात. हें सारकें ध्यान मन दिवन आयकोयात.
for God had made Jesus to be sin for us. देवान जेजूक आमच्या पासत कितें केलो? पातक केलो. जेजूक पातक केलो. पूण जेजू भितर पातक आसलें? जेजून पातक केल्लें? करी नासतना कितें जालो? आमकां लागोन पातक जालो. पातक जालो. ओके? आमकां लागोन पातक जालो. He became sin for us. Where he has never committed a sin, he knew no sin. There was no sin in him. तेज्या भितर पातक नासलें, ताणें पातक आदारूंक नासलें, पातकाची ताका वळखूच नासली, पातका सोयंबाचो तो जल्मोकूच नासलो. समजता? नो. गॉड मेड जीसस टू बी sin for us. आमचे पासत जेजू पातक जालो. जाणें केन्ना पातक करूंक नासलें. समजलें? नाव. That who knew no sin, that we might be made the righteousness of God in Christ. So we are made what? We are made what? Righteousness. What is righteousness? देवाचो स्वभाव नितीवनपण. आमकां कितें केली? So that we might be made the righteousness of God in him. आमकां कितें केली? आमकां कितें केल्या? Righteousness. कितें केली आमकां? नितीवंत. आमकां कितें केली? नितीवंत. आतां जेजून पातक करिनासतना तो कितें जालो? पातक जालो आमचे पासत. देवान ताका पातक केलो. आमी बऱ्यो करण्यो करिनासतना आमी कितें जाली? आमी बरी करणी करिनासतना आमी कितें जाली? नितीवंत जाली. आतां जायते पाटी आमकां प्रश्न आहा, आमी बरें कांय करिनासतना आमी नितीवंत कशी जातली? हें सारकें न्हय. आमी बरें करूंक जाय तेन्ना आमी नितीवंत जातली. वय ना? अशें तुमकां चिंतप येता? मनीस हे भाशेन चिंतूंक शकना. अशें चिंतना येता. केन्ना आमी तर म्हणत जेजूच्या गायनी बरें जालें म्हूण तो म्हणटलो वखद ना कांय ना. कितें म्हूण जेजूच्या गायनी कशें जावंक जाता? जस्ट बाय सेयींग आय विल बी हील्ड? येस ओ नो? प्रश्न येवचो ना. ओन्ली म्हणून कशी पेकोणी जातली? समजणी येता? आतां ही पयली वळ आमकां कितें म्हणटा? जेजून पातक नासलें, पूण देवान आमचे पासत ताका पातक केलो. म्हज्यो बऱ्यो करण्यो नासल्यो, पूण देवान आमकां जेजूक पातक करून आमच्यो बऱ्यो करण्यो नासतना आमकां नितीवंत केली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. थँक यू जीसस फॉर दिस. सो गॉड डीड नॉट वेटेड फॉर मी to change my ways, to change my action, to change my behavior from bad to good so that he can make me righteous. No. He never waited because he knew that we cannot make anything good. No one is righteous. Everybody was a sinner. Understanding? Sogli jana kide asleli? Patki. Romans chapter 3 amka munta, no one was righteous, no, not one. And Jesus came not for the righteous but for the unrighteous. Understanding? Jesus did not come for the good people. Jesus came for the sinners. Hallelujah. So आमी सोगली कसल्या सोयंबाची असली? पातके सोयंबाची. आमच्या करण्या उद्देशी आमकां केन्नाच we could not make ourselves righteous by our own works. Hallelujah. We could not save us by our own works. That's why God sent his son to be sin on the cross for you and me. He became sin for you and me so that we might be made the righteousness of God in Christ Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Are you understanding this scripture? So इतान आमकां म्हणटलो, हे तुजे करण्यो वायट आहा, तूं आजुनी रागार जाता, तूं आजुनी तुजे वायट चिंतना आहा, तूं आजुनी असो आहा आनी तसो आहा. Doesn't matter. That will not change your identity. But when you confess all the time, when you meditate what God has made you by the divine exchange, that knowledge will help you to change your ways. That grace of God will empower you to say no to the ungodly things. हालेलुया. देवाची कृपा तुका आदार दितलो नाका ती कामां नाकारपाक जी देवाचें तेन्ना तें नाकारपाक. तेका लागून दीस आनी रात म्हज्या मनान नियाल खंयचो आसपाक जाय जे जेजून म्हज्या पासत कितें केलां पळय तें. द मोर जाता तितलें तर हांव देवाच्या उतराचेर म्हजो नियाळ घालतां. जाता तितलो तर देवान म्हाका कितें केलां तें तर हांव दीस आनी रात अणभवतां नियाळटां. त्यो वस्तू म्हाका आदार दितल्यो. देवाची कृपा म्हाका आदार दितलो. देवाचो पवित्र आत्मो म्हाका सांगात दितलो जी नाका ती कामां ना करपाक. समजता? आय शो यू द स्क्रिप्चर. पूण हांगासर आमी समजोंक जाय जे भाशेन पातक नासलेलो पातक जालो तेच भाशेन बरो मनीस वायट करण्याचो आसलेलो तो नितीवंत जालो.
समजता. सो इट्स कितें म्हणटा तें डिवायन एक्सचेंज. जेजू म्हजे पासून खुर्सार पातोक जालो आनी हांव तेच्या सॅक्रिफिसा पोरमोणे, ताच्या कुर्बानी पोरमोणे, ताच्या मरणा पोरमोणे, ताच्या रोगता उदेशी, ताच्या पुनर्जीवनपणा उदेशी हांव जे पातकी आसलोलें देवाचें हांव नितीवनपण जाता. केन्ना? जेन्ना ते जेजूक हांव म्हजो सोमी दोनी सोडवणदार म्हूण जेन्ना स्विकारता पळय तेन्ना. हालेलुया. सो आमकां नितीवनपण केन्ना मेवता? म्हजे कोरणे बरो जाल्या उपरांत न्हय, जेन्ना हांव जेजूक सोत मानता म्हजो सोमी दोनी सोडवणदार म्हूण, तेन्ना म्हजो स्वभाव जो पातकाचो आसलोलो, जे रेब्याचे कोण दिसती पडल्या उपरांत कोणान धांवताले, तो स्वभाव म्हजो चेंज जावन आयज म्हजो स्वभाव कसलो जाला? नितीवनपणाचो. जे नितीवन जावन आसा बापाचे जेजू क्रिस्ता उदेशी बदलला म्हजें जिवीत. हालेलुया. थँक्यू जीजस. समजता हें? समजून येता तुमकां? आय विल अंडरस्टँडिंग? येस नो? सो आतां आमकां दर चिंतना आसत, ओके लेट्स पुट इन दीस वे. आतां दरी तर आमकां अशें चिंतना आसत की हांव बरें करीत जाल्यारूच देव म्हजो मोग करतलो. ही चिंतना नाकारणी, नाकारपाची ही चिंतना. समजता? कित्याक लागून हांव म्हणटा म्हज्यो कोरण्यो बऱ्यो जावन तर जेजू म्हजो मोग कोत्तलो आनी देव म्हजो मोग कोत्तालो जाल्यार देव जेजूक धाडचो नाहलो. समजता? गॉड वूड हॅव ऑलवेज वेटेड फॉर यू एंड मी टू डू द गूड एक्शन एंड ही वेटेड सो लाँग. आनी आमची बरी कोरण्यो जाल्यो, जितली लागीं येवंक जाय तितली आमी देवाक पयस जाली. वय ना? कित्याक आमचें ध्यान मन खंय आसलें? आमच्या कोरण्यांचेर. ओ बरें केलें बरें जातलें, वायट केलें वायट जातलें. इफ यू डू गूड यू वील गेट गूड, इफ यू डू बॅड यू वील गेट बॅड. येस नो? ही आमची चिंतना आनी ही आमची समजणी आसली. पूण आयज देवाचें उतर म्हणटा इट्स नॉट अबाउट गूड एंड बॅड ऑफ योर वर्क्स, but it is about the work of Jesus Christ, what he has done on the cross. And God is always good and he has done the good thing for you and me. It is for your advantage and my advantage that he became sin for us on the cross and he shed his blood, and through that blood you and I has been washed clean, white as a snow. Hallelujah. आमचे कसले वायट कोरणे, आमचो वायट स्वभाव, आमच्या पातकाचो सोयम जेजूच्या रोगतान देवान आमकां धुवन काडल्या आनी आमकां कसल्या स्वभावाची केली? नितीवनपणाच्या. आनी रायचसनेस इज वॉट? गॉड्स नेचर, स्टँडींग रायट विथ गॉड. रायट स्टँडींग विथ गॉड, अ व्हेरी नेचर ऑफ गॉड. रायचसनेस इज वॉट? अ व्हेरी nature of God. So when you have this righteousness, the right standing with God, you have a very nature of God where you and God has been reconciled once again, has been restored once again by the blood of Jesus Christ. Hallelujah. Thank you Jesus. आदी हांव दोर पातकी सोयंबाचो आसलोलो, आयज जेन्ना हांवें जेजूक स्विकारला, आयज म्हाजो सोयम कसलो जालो? हां, नितीवनपण. नितीवनपणाचो सोयम जालो. आनी नितीवनपण सोयम कोणाचो? बापाचो. कसलो तो सोयम? देवाचो स्वभाव, देवाचो नेचर, अ व्हेरी नेचर ऑफ गॉड. देवाचो स्वभाव जावन आसा हें नितीवनपण जें म्हाका फुक्याचें देणें कशें मेवलां. हालेलुया. वेर आय डीड नॉट वर्क एनीथींग फॉर दॅट. इट्स अ डिवायन एक्सचेंज टूक प्लेस. जे खुर्सार जें कितें घडलां तातूंत म्हाजो स्वभाव जो पातकी आसलेलो तो खुर्सार खिळायला जेजून, आनी आपणाचो जो स्वभाव, जो बापाचो जो स्वभाव आहा तो म्हाका दिला. समजता? आनी तें जावन आसा फुक्याचें देणें. In Romans 5:8 says, even when I was a sinner, Jesus died for me on the cross. When I was in sin, God never waited for me to change my life and then he will die for me. But God died first. In book of John's letter, आमी पळयता 1 John, I think 4:19, it says, he is good. तो पयलो बरो. He loved me first. It's not that I love him. I don't know which exactly the scripture, but in John's first letter it says, he loved me first. तेणेन म्हजो पयलो मोग केला, तेका लागून हांव तेजो मोग करता. It's not that I love him. He loved me first. He died for me on the cross first so that he could crucify my sinful nature on the cross and he can give me this nature of God, which is the righteous nature of God, a right standing with God, a righteousness of God in Christ Jesus. Hallelujah. आयज तुमी जें उतर आयकता, आमकां दावीद कितें म्हणटा की जेन्ना टुडे इज द डे ऑफ युअर सॅल्वेशन. आयज जेन्ना तूं तें उतर आयकता, हें उतर तुजें मन बदलता आनी तुजी सुटका करता आनी तुका नवें जिवीत दिता. हालेलुया. आय मायट बी थिंकींग, काल पासून जरी तर हांव चिंत्तालो हांव जावन आसा पातकी आनी हांवें जायतें पातक केलां आनी ह्या पातकाक लागून म्हजो आनी देवाचो भितर अंतर आयला, आमी दोशी जाल्या, आमी सेपरेट जाल्या, ही चिंतना सगळीं येता. वय ना? आमकां देवा कडल्यान कितें पयस कोत्ता?
गिल्ट केन्ना येता? पातोक जाल्या उपरांत. सो बेसिकली देवा कडल्यान आमकां पयस कितें कोत्ता? पातोक, रायट? Yes or no? In book of Isaiah 59:2, I think it says, sin separate man from God. Yes or no? पातोक आमकां देवा कडल्यान पयस कोत्ता. सो जेन्ना आमचे कडेन जेन्ना पातोक घडलें, कितें जाता? आमकां चिंतना येता कसली? पातकान आमकां देवा कडल्यान पयस केला आनी आमकां मनान कितें दिसता? आमी देवा कडल्यान पयस जाल्या काय? पूण ही जावन आसा आतां जेजू उपरांत ही जावन आसा एक फोट. जरी तर पातोक घडले पासून that is the very precious time for you to draw more closer to God. Always remember, जरी तर कितें पातोक घडले पासून तर पातकान सपोज तूं पडलो पासून तर इमिडिएटली उठोंक जाय, कित्याक हें उतर तुज्या भितर रिगलेलें आसपाक जाय. आनी हें उतर तुका कितें सांगतलें? तूं पडला पासून जाल्यार परवा ना, जेजू हा तुका उठयता, उठ. समजलें? समजता? हे पातोक पासून तर तुज्या कडेन घडलें आनी जर तूं एक बाय मिस्टेकली सपोज एक पातकान पडलो, तुका पातोक कितें सांगतलें? तूं पातकी, तुवें वायट केलां, तुवें रॉंग केलें, तुवें काल बोक्षाणें मागलेलें, आयज पोत्यान तुवें पातोक केलें, तुका देवा कडेन वचपाक तुका आनीक वाट ना, यू कॅनॉट गो टू गॉड, तूं देवा कडशिल्लो पयस जा, देव तुका नाकारता, देवाक तूं लायक जायना कित्याक तुवें पातोक केला. वय ना? पूण आमकां नेवो करार आमकां कितें सांगता? आमी पातकान आसतनाच जेजू मेला म्हणटा खुर्सार. समजणी येता? So it doesn't matter, even if you fall, God's grace is available for you. God's grace is much more abound. समजता? देवाची कृपा सगळ्याहून शक्तिवंत आहा तुका त्या वायटांतल्यान भायर काडपाक. Only thing you have to be clear in your mind that God's grace is available for me. But that does not give you a license to fall in continuously into the sin. It's not telling you that. But if you fall, the grace of God is available for you to get you up from that place. It will not let you to remain in that sin. When you believe in Jesus Christ and if you fall in sin, you might fall, but you will never continue and you will never remain in that sin. You might fall, you might do something wrong, you might get angry, but you will not remain angry. Always remember. सपोज तर आमची सुटका जाल्या म्हणटा देवाच्या कृपे उदेशी आनी चोरी तर त्याच्या उपरांत आतां तुका दिसता कितें जे कोण जेजूक स्वत मानता दे नेवर फॉल इन सिन. We do fall in sin. We do get angry. We do get irritated. We do get hyper. We do react. I'm telling about myself. I get angry sometimes. I get angry. But the moment I get angry, if I reacted on something, immediately it comes in my mind. How can this be? Lord, I'm sorry. Thank you for washing me with the precious blood of Jesus. I repent, Lord, I'm sorry. I get back. Because you know, that spirit which has been, when you are born again, your spirit, God's spirit becomes one, that spirit will never allow you to remain in the sin, no matter what. And if you still remain in sin, that means you might never been born again. We don't know whether you have really understood the grace of God. Because if the grace of God is there, you are born again. तुझ्या भितर तुका तो आत्मो त्या पातकान रावपाक केन्नाच दिवचो ना. Even if you fall. That's why day and night meditating on the word of God is very important. Because this word, which is living, active, Hebrews 4:12 आम्ही घेतला, the word of God जिवे शक्तिवन सोडसोडीत दोन्ही वाटेने पाजलेले धारेचे तोरसादी भाशेन समजता. हे उतोरीतले धारेचे हा तुका केन्नाच त्या पातकान रावंक दिवचे ना. पडत तूं पूण तुका रावपाक दिवचे ना. You will never continue. You might fall, but no continuation in that sin. Understanding? Because sin has lost its power over us. पातकाक आमचेर कसलीच संदी ना. पातकाक आमचे वयर आनी कसलोच अधिकार ना. Romans chapter 6 tells us, sin has no more dominion over you and me, those who believe in Jesus Christ. So you might fall, but it cannot take over you. Because you are not under law, but you are under grace. Thank you, Jesus. Okay, last scripture I will show you. Go to Titus 2:11. Down. Yes. Okay. For the grace of God, now how we are saved? Ephesians 2:8-9. आम्ही कशी साल्वार जाल्या? By grace through faith. कशी आमचे साल्वोसांव कशें जाला? आमच्या कोरण्यांनी कशें साल्वार जाले आमी? देवाची कृपा आनी भावार्था उदेशी. वय ना? We are saved by grace through faith. Now, आता कृपा देवाची आमकां फावो जाली? जाल्या जावंक ना? देवाची कृपा फावो जाल्या आनी ते कृपे उदेशी आमी
साल्वार जाल्या. फॉर द ग्रेस ऑफ गॉड दॅट ब्रिंगेथ सल्वेशन. कितें सल्वेशन हाडटा आमकां? कितें सल्वेशन हाडटा? वाच न्हू स्क्रिप्चर. The grace of God that bringeth salvation had appeared to some people or all men, those who believe. Yes or no? Now, the देवाची कृपा, the grace of God, देवाची कृपा आमकां साल्वोसांव हाडटा जे सोगल्यांक आमकां फावो जाला. 12वी ओळ कितें म्हणटा? टिचींग अस दॅट आमकां शिकयता कितें करपाक? नाकारपाक जे देवा पोरमोणे ना पळय त्यो वस्तू आनी संवसारी आवंडे वी शूड लिव सोबरली, रायचसली अँड गॉडली इन दीस प्रेझंट वर्ल्ड. आतां हांगा कितें म्हणटा? कोण आमकां शिकयता? कीप दीस 11-12 टुगेदर. 11-12 ओके. फॉर द ग्रेस ऑफ गॉड दॅट ब्रिंग सल्वेशन हॅज अपियर्ड टू ऑल मेन. ही कृपा सगल्यांक फावो जाल्या. वयवो ना? तुकाय जाल्या, म्हाकाय जाल्या. तुमी स्वत मानता जेजूक स्वत मानता, जेजूक स्विकारला, तांकां ही कृपा फावो जाल्या. आनी ही कृपा कितें करता? तुमकां शिकयता आनी नाकारपाक ज्यो देवा पोरमोणे वस्तू ना पळय, टू डिनाय अनगॉडलीनेस अँड संवसारी आवंडे, वर्ल्डली लस्ट, वी शूड लिव सोबरली, रायचसली अँड गॉडली इन दीस प्रेझंट वर्ल्ड. ह्या आतांच्या काळार जे आमी पळय जिवीत जियेता, हें आमी नितीवनपणाचें जिवीत जियोवपाक. सोबरली इज हाव टू से इन कोंकणी? सोबरली कितें म्हणटा? चतुरायेन, सावंड मायंडान, येस नो, शिटूकपणान, सोजमीकायेन, नितीवनपणान आनी देवाचे गॉडली आतांच्या जिवितान जे आतां तुमी पळय जिवीत जियेता हे भाशेचे नितीवनपणाचे आनी देवाच्या पोरमोणे आनी सोबरली जियोवपाक आमकां कोण आदार दिता? कृपा आमकां आदार दिता ह्या भाशेन आमी जियोवपाक. पूण आमकां संवसार कितें शिकयता? जेन्ना तूं हे भाशेन जियेतलो नितीवनपणान, तेन्ना देव आमकां बरेपण करतलो. वयवो ना? संवसाराचें शिकोवप कशें? आमकां शिकोवप कशें मेळलेलें? तूं बरें कर, मागीर कितें जातलें? देव तुका बरो करतलो. तूं बरें कर, मागीर तुका देव बरो करतलो. पूण पवित्र पुस्तक आमकां कितें शिकयता? जेन्ना तुजें साल्वोसांव जाता, साल्वोसांव केन्ना जाता? जेजूक जेन्ना तूं स्विकारता तुजो सोडवणदार आनी सोमी दोनी म्हूण. समजलें? साल्वोसांव जालें, तुका कितें फावो जालें? देवाची कृपा. देवाचे कृपे उद्देशी कितें जाता? ग्रेस ऑफ गॉड ब्रिंगेथ सल्वेशन. येस नो? कृपा कितें हाडटा? साल्वोसांव. पे अटेंशन, ओके? मातशें उरलां, मातशें ध्यान मन दिवन आयकात. Then we'll go for lunch. For the grace of God that bringeth salvation has appeared to all men. ही कृपा जे साल्वोसांव हाडटा ती सगल्यांक फावो जाल्या. कृपा जी साल्वोसांव हाडटा ती सगल्यांक फावो जाल्या. आनी आमकां कितें शिकयता ती? ना म्हणपाक. कितें? अनगॉडलीनेस. जें देवाचें पळय ना तें ना म्हणपाक तें आमकां आदार दिता. नाकारपाक. समजता? पूण आमकां शिकप कितें आसलोलें? तुवें सगलें नाकारूंक जाय वायट तें आनी मागीर देवा कडेन वचोंक जाय. वयवो ना? जातलें? आमचे अस्तोंगी पुस्तक तो तशें सांगिना. पुस्तक आमकां तशें शिकयना. पवित्र पुस्तक आमकां कितें शिकयता? वेन यू आर इन नीडफूल टायम. आमी सेकंड क्लासीक आमी शिकया कशे भाशेन आमी कसल्या परिस्थितीन आमी देवा कडेन वचोंक जाय आनी शीच कसल्या परिस्थितीन देवा कडेन आयलेले पळय तें आमी नेक्स्ट क्लासीन शिकया. बट लेट मी फिनीश दीस. कृपा जे आमकां साल्वोसांव घेवन येता, कृपा कितें घेवन येता? साल्वोसांव. पूण ही कृपा जाय जाल्यार आमी देवा कडेन कितें करूंक जाय? जेजूक सोमी दोनी सोडवणदार म्हूण आमी स्विकारूंक जाय, मानून घेवंक जाय. The moment you receive Jesus as your Lord and Savior, you are saved in your spirit. Hallelujah. तुम्ही साल्वार तुमच्या आत्म्यान. आता तुम्ही साल्वार जाली कृपे उद्देशी. साल्वार जाल्या उपरांत ही कृपा तुका आदार दिता आनी तुका शिकयता. टिचींग म्हणला? टिचींग अस. द ग्रेस टिचींग अस. देवाची कृपा आमकां शिकयता. आमच्यो कोरण्यो न्हय. कोण शिकयता आमकां? देवाची कृपा आमकां शिकयता. कितें करपाक? देवाचें कितें पळय ना तें नाकारपाक. कोण शिकयता? कृपा शिकयता आमकां. ही देवाची कृपा जावन आसा. समवेर इट इज रिटन द ग्रेस इज अ स्पिरीट, द स्पिरीट ऑफ ग्रेस. ही कृपा आमकां शिकयता. टिचींग अस. शिकयता जें कितें टू डिनाय.
denying ungodliness and worldly lust. संवसारी आवंडे आनी जे कितें देवाचें ना तें नाकारपाक आमकां कोण शिकयता? कोण आमचो शिकोवणार? कृपा देवाची. समजता? ही देवाची कृपा आमकां शिकयता नाकारपाक जे कितें संवसारी आनी जे कितें देवाचें ना पळय तें. आमी कितें म्हणटा? आमी पयलीं करया, देवाचें कितें ना तें नाकारया, सगळें बरें जिवीत जियोया आनी मागीर देवा कडेन या, देव म्हाका स्विकारतलो. वय वो ना? अशें आमी चिंतीन आसलेलीं. येस, वी यूज्ड टू थिंक, रायट? आय विल बिहेव गूड, I will do good, I will leave all my bad habits, all my addiction, then I will come to God. If I come like this only, I am a sinner in the eyes of the Lord. How can I come being as a sinner in the eyes of the Lord? Yes or no? We used to think, right? Why we used to think? Because somewhere somebody has put that seed in the mind. Without putting a seed, we will not think like this. From somewhere it came, no, this kind of knowledge. According to the word, it is against the word of God. It's contradicting to the word of God. Where if somebody would have said, कोणें तरी आमकां शिकयला, तू पातकी जिवीत जियेता, how can you come before God? If you are in a bad addiction, how can you come before God? If you have unforgiveness in your heart, how can you come before God with that unforgiveness? Yes or no? If you have done something, big crime or robbery or something, how can you go before God? You have to be guilty for your things first. You have to clear yourself first. You have to clean yourself. You have to leave all the bad habits. Then you come to God. If I clear all the bad habits and become good outside only, then why I need to come to God? What Jesus said? Only the sick people need the physician. I have come for that sick people. I have come for those sinners. I did not come for the righteous people, but I came for the unrighteous. So that by believing in me, they will become the righteousness of God in me. In 2 Corinthians 5:21, right? You remember? He became sin for us so that we might be made righteous of God. Hallelujah. So, आमी जेन्ना पातकान हा, तो वेळ आमी त्या वेळार देव आमकां म्हणटा, come unto me. You come. Just the way you are, you come. Because I have that power and that grace to make you clean. You come to me. कातार म्हणटात आमी न्हू, जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता. जेजू आमकां म्हणना तुजें जिवीत बदल आनी मागीर तूं यो. ही इज जस्ट कॉलिंग अस द वे वी आर सो दॅट ही कॅन क्लीन अस बाय हिज प्रेशियस ब्लड. That blood is not shed only for himself. That blood is shed for you and me, because you and I need that cleanliness. You and I need that wash. You and I need that sin to be cleansed. Jesus did not need any blood to clean himself, because he was sinless. He was born of the Holy Spirit. He was born of that purity. He was born of that Spirit of God. He did not born of sinful nature. तुका आनी म्हाका गरज आहा त्या रक्ताची, तेका लागून तें रगत वारोला. That's why he's telling, come to me. Those who are with that heavy burden and heavy laden, come to me and I will give you rest. Cast all your burdens unto me and take my yoke upon you. He's calling you and me. No matter what situation, कसल्याय परिस्थितीन आमी आसोनी, God is calling, Jesus is calling you and me. जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता. पिडे शिडे वेळार तुमी येयात, कोश्टांच्या वेळार तुमी यात, आकांताच्या वेळार तुमी यात. बऱ्या टायमार आमकां कसलें दुयेंस ना, आमी वयता दोतोराशेन. दुयेंस नासतना कोण वेता बेश्टोच हॅलो हाव आर यू करूंक दोतोरांक कोण वयतलो? दॅट वूड बी द लास्ट ऑप्शन वी वूड कीप. वाय टू गो टू द डॉक्टर इफ देर इज नो सिकनेस? येस ओ नो? जेन्ना आमी कोश्टान हा, पातकान हा, पिडेंत हा, दुकान हा, त्रासान हा, संकोश्टान हा, दॅट इज द टायम टू गो टू द लॉर्ड. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. कशें दिसता जेन्ना उतरा प्रमाणे आमची सुटका जाता? How do you feel? कशें आमकां भोगता जेन्ना आमची सुटका जाता उतरा प्रमाणे? हांव जाणा हे एक उतर तुमचे कडेन उलयता म्हूण खंयचे नाल्यार खंयच्या एरियान तुमकां हे उतर टच जाला, बिकॉज गॉड नोज which area you are lacking, which area you are struggling, which area you are falling, which area you are falling again and again. God knows that area.
देव जाणा खंयच्या सुवातीचेर खंयच्या भागान आमकां ताची गरज आहा, त्या पोरमोणे तो आपल्याचें उतर आमकां परगोटा, त्या पोरमोणे तो उतर आमकां उगडापें कोत्ता, रिवील कोत्ता, सो दॅट ही कॅन सेट यू एंड मी फ्री फ्रॉम दोज एरियाज. हालेलुया. जे भाशेन ते जेजू म्हणटा न्हू, म्हज्या बापा सोशी जायते रूम आहा तुमकां आपूण तयार कोत्ता, वय ना, ते भाशेन आमच्या काळजांनी जायते भाशेचे रूम आहा, गुपीत रूम आहा, जे आमी बाळगून दवरल्या, अनफॉरगिवनेसाचे, रागाचे, कुड्डेपणाचे, खुन्नाटकायेचे, जेलसीचे, दुयेसाचे, कोणें कितें म्हणलां तें, आनी कसले दुसऱ्यांचे कितें खुन्नाटकाय जाता ते जायते रूम आहा. एका रुमान देवाक आमी संदी दिवया, सोयीक दिवया. लेट हिम एंटर इन एवरी रूम, in every area of our heart. Let him take control of everything of your life, because he is a creator and he knows the best for you and me. तो जाणा आमकां कितें बरें पळय. Just like that person who was near the gate outside, he said, Lord, I'm not worthy even to look unto you. Forgive me. And Jesus says he went forgiven home. And not that Pharisee who was inside the temple, who was saying and who was claiming and boasting in himself. He was saying, I did this, I keep tithe, I give tithe, I do fast, I do this, I do that. And that sinner from outside, he only repented with that broken spirit. And blessed are those who are broken in spirit. Yes or no? He went forgiven. एक खालती काय आमकां जाई. खालती काय म्हणजे कितें, हे जालेलें ही खालती काय न्हू, दुसऱ्या फुडल्यान आमी दाखयता ती खालती काय म्हणजे कितें. वॉट इज हंबलनेस? हंबलनेस इज वॉट? सबमिटींग युअर सेल्फ टू हिम, टू द वर्ड ऑफ गॉड, टू हिम. तेका समोरपण करप ती जावन आसा खालती काय. तेका दाखोवन दिवप, येस लॉर्ड, येस आय नीड यू इन एवरी एरिया ऑफ माय लायफ. आय नीड यू, आय वॉन्ट यू. तुजी म्हाका गरज म्हूण आमी जेजूक दाखोवंक जाय. जेन्ना मार्था मेरी जेन्ना जेजू तांच्या घरांत आयलो, कितें केलें मार्था बिजी सगळें काम करपाक, वय ना. आनी मेरीन कितें केलें, बसली जेजूच्या पांयां खाला बसली आनी कांय उलयना, फकत घेता उतर, रिसिवींग द वर्ड ऑफ जीसस, वॉट एवर ही वॉज स्पिकींग. येस ओ नो? उतर घेता. आनी ही घडबड भाशणांची भितर, वय ना, रांदपाची घडबड, संवसारी बोबाव, तो येना, वो येना, तेजो आदार ना, हेजो आदार ना, कोण म्हाका हेल्प करिना, कंप्लेन, ग्रंबल, ममर. येस ओ नो? एंड वॉट जीसस सेड, मॅन शॅल नॉट लिव बाय ब्रेड अलोन, बट बाय द वर्ड, एवरी वर्ड दॅट कम्स आउट फ्रॉम द माउथ ऑफ द लॉर्ड. येस ओ नो? आनी जेजू एकूच उतर म्हणटा, मार्था कित्याक इतलो बोबाव तुजेर? तूं जाय ते हुस्के खोंती तुका संवसाराचे, पूण मेरीन पळय बरें तें इंचून काडलां आनी कोणाच्यानूच तें बरें ताच्या कडल्यान व्हरोंक जायना. म्हणलां म्हणूंक ना. सो देवाचें उतर जावन आसा तें बरें तें काम. आयज तुमी हिंगा बसल्यां खरें, हांव जाणा टॅम्पटींग हा, जेवण येयलां. प्रेज गॉड, थँक्यू जीसस. बट हें उतर जें पळय आमी स्विकारता आनी घेता, तें आमच्या जिविताचो उंडो, जो खायत जाल्यार आमकां केन्नाच भूक लागची ना आनी तें पियेत जाल्यार आमकां केदींच तान लागची ना. तें जावन आसा जिवे उदक, व्हांवती झोर जिविताची, आनी तो जावन आसा जेजू. हालेलुया. थँक्यू जीसस. उबी रावया सगलीं. सगलीं दोळे बंद करुया. सर्गींच्या बापा, तुका आमी दिनवासता, तुका आमी आर्गां दिता तुज्या दर एका उतरा पासत. आयज तुवें आमचे काळजाचे दोळे उक्ते केले, आमच्या मनाचे तुवें दोळे उक्ते केले. हे तुजे स्वता पोरमोणे म्हूण तुका आमी दिनवासता, तुका आमी आर्गां दिता तुका बापा. वो वेळ, वो दीस आयचो तुवें आमकां फावो केलाय, जो दीस तुवें आमकां निर्मिलाय, तुका संतोसूंक, तुका उल्हासूंक, तुका वाखाणूंक बापा. तुजो एकलोच मोगाचो पूत, तुज्या काळजाचो कुडको तुवें आयज आमकां फावो केलाय, जो जालो आमचो जिविताचें उदक आनी आमचे जिविताचें उंडो, जो आमकां सासणीक जिवीत दिवंक आयलो. आयज त्या उतरांतल्यान आमी जेजूक स्विकारला, आमी जण एकल्यान जेजूक स्विकारला आमचो सोमी दोनी सोडवणदार म्हूण. आनी ह्या उद्देशी आमचो नवो झोलोम तुवें केलाय म्हूण तुका आमी आर्गां दिता, तुका आमी वाखाणटा. वय जेजू,
तूं आयलाय आमकां आपोवंक, तूं आयलाय आमकां इचून काडूंक. आमी जावन आसली ती सांडलोली शेळी जी तुका पोतून मेवली, तूं आमकां सोदूंक आयलोय आनी आयज तुवें आमकां तुज्या खांदार बसयल्या आनी तूं संतोश बरी जायत सोर्गीच्या राज्यान तूं आमकां घेवन भितर सरलाय जेसू. संवसारान आमकां सोडली, संवसारान आमकां नाकारली, आमच्या संवय पोरमणे कोरण्या पोरमणे सगल्यांनी आमकां नाकारली. पूण तुवें म्हणलें जेजू, कास्ट ऑल युअर बर्डन्स ऑन टू मी. आयज आमचे सगळे हुस्के खोंती आमी तुजेर घालता, तुका हांव दिता आनी तुजें बरें तें आमी घेता. जें मेरीन इंचून काडलें तें बरें तेंच आयज आमी इंचून काडटा जेजू. आनी तें जावन आसा तुजें उतर तुज्या तोंडांतल्यान भायर सरलेलें. आयज तूं आमकां आपयता कोश्टांच्या वेळार, आमकां सगल्यांक तूं आपोवंक आयलोय जेजू. जेजू तुका आमी दिनवासता तुज्या सगल्या बरेपणा पासत. आयज एक एकल्याक तुवें हात लायलाय, एक एकल्याच्या काळजाक तुवें हात लायलाय आनी हें उतर जें जावन आसा जिवे, हें उतर जावन आसा सोडसोडीत, हें उतर जावन आसा दोनी वाटेनी पाजलोले तोरसादी भाशेन आयज आमच्या काळजान भितर रिगला आनी आमचें मन आनी आमचो ओतम्याचो अंतर आमकां दाखयला. आमच्या काळजाची जी चिंतना, जे आवंडे जी चिंतना आहा, जी खोलायक आसलोली, आयज ती तुवें आमकां उक्ती उगडापी केल्या. आयज तुवें आमकां उगडास दिला. आयज आमच्या जिवितान कोणाचेर आमी रागार आसलोली तांकां भोगसूंक तुवें वो आयज वेळ आमकां इंचून काडला. कोणूय तो जावन दी जाचेर तुमी रागार आहा, आयज त्या मनशाक तुज्या दोळ्या मुखार हाडात तुमी आतांच्या वेळार. आनी आतां जेजूच्या नांवान, जेजूच्या मोगा पासत ताका तुमी बोगशियात. जावं ती तुमची गोरकान, जावं तो तुमचो गोरकार, जावं ती तुमची भुरगीं, जावं ती तुमची इनलॉज, कोणूय ती जावन दी, तुमचो शेजारी जावन दी, तुमचो खरो घोट इश्ट जावन दी, कोणेनूय तुमकां आयज दुखयलेलें आसत, ह्याच वेळार तुमी त्या मनशाक दोळ्या मुखार हाडून त्या मनशाक बोगसोणी दियात जेजूच्या नांवान. कित्याक जेजू आमी पातकांत आसतनाच आमच्या वायटांतल्यान आयज ताणें आमकां बोगशिल्ल्या. आयज तो जेजू तुमकां बोगशिता. जेन्ना तुमी बोगसोणें दिता आयज तो तुमकां बोगशिता ह्या वेळार सगल्या आमच्या वायटांतल्यान. आनी आमकां नवें जिवीत ताणें फावो केलां. सुबामपणाचें जिवीत दिवंक तो आयलो. आमी सगलीं एका ताळ्यान तें गायन घेवया. जेजू आपयता, जेजू आपयता, जेजू आपयता, म्हाका तुका गोपांत आपल्या, जेजू आपयता. आनी एक पावट, जेजू आपयता, जेजू आपयता, म्हाका तुका गोपांत आपल्या, जेजू आपयता. दोळे बंद दवरात आनी चिता जेजूच्या गोपान जेजून तुमकां वेंगयला. ह्या वेळार तुका आनी म्हाका आयज तो वेंगयता. जे भाशेन मार्तान बरें तें इचून काडलें, आयज आमी जे भाशेन तें बरें तें इचून काडलां आसतना जेजू आपल्या गोपान आमकां वेंगयता आनी आमकां सांगता, भियेनाकाय, हांव तुज्या सांगाता आसा. सगलो संवसार तुका सोडीत पूण हांव तुका केदीच सोडचो ना. हें जेजू आयज तुका बासावणी दिता. आख्खो संवसार तुका नाकारीत पूण जेजू म्हणटा, हांवें तुका स्विकारला. तूं तें वायट पातकान आसतना पर्यान तुका हांवें स्विकारला. म्हजी कुर्पा तुजेर देंवयला म्हूण जेजू तुका सांगता. घे ती कुर्पा जेजूची जी देंवल्या तुजेर आतांच्या वेळार, जी देंवत आसा तुजेर ती कुर्पा जेजूची. रिसीव दॅट ग्रेस ऑफ जीसस which he has bestowed upon you. And that grace of God, ही कुर्पा देवाची तुका शिकयता जे देवाचें कितें तें न्हू तें नाकारपाक आनी तुका चलयता त्या रस्त्यार, त्या मार्गार जो देवान तुज्या फुडें तुका तयार करून दवरलेलो आसा. Thank you, Jesus, for your presence in this place right now, for touching each and every one of us over here. Lord, thank you, and we praise you for your presence in this place right now, for touching each and every one of us. Thank you for your abundance of love. Thank you for your mercy.
Thank you for your unconditional love, Lord. Holy Spirit, I thank you and I praise you for being here right now. Fill each and every one of us with you, O Lord, Holy Spirit. Be filled with the Holy Spirit right now in the name of Jesus. Be filled with that power, that mighty power which raised Jesus from the dead. That same power is upon you. God is pouring that power upon you right now in the name of Jesus. Receive that fire of the Holy Spirit. Receive that power, that dunamis power upon you right now in the name of Jesus. Receive the Holy Spirit. Be filled with the Holy Spirit right now in the name of Jesus. Be filled right now in Jesus' name. The fire upon you right now. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Abba Father. Thank you, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah.